तुझ्या मंदिरात सौम्या, रावता तुझ्या काळजात हांव धन्या, येता तुझ्या मंदिरात सौम्या, रावता तुझ्या काळजात हांव धन्या. तुका पळोवपाक शेता, तुका मेळोवपाक येता, तुझ्या वेगीन रावून आसरो घेता. तुका पळोवपाक शेता, तुका मेळोवपाक येता, तुझ्या वेगीन रावून आसरो घेता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवी. आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची ती कृपा देवा समूग आणि पवित्र आत्म्या समी वो आमचो एकवट सदांच तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. हांव आसा तुमचे सवे आसा सदां काळ आसा म्हणल्यार जिवंत जेजूक मेळूंक आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यानो, आज सताक साक्ष जावन सकाळीं अर्गां दिवच्या वेळार बरी 26 जाणांनी साक्ष दिली सताक, आनी ती साक्ष हांगासर हजार आसा. जायतो लोक संवसार आसो लोक आज राती बाळोक जेजूक सोदून वेता, पूण हांगासर हांव आसा तुमचे सवे आसा सदां काळ आसा जिवंत आसा म्हणल्यार सांगाता घेवन आसा. कितलो फरक पळया. सगळो संवसार सत नेना, पूण तुका आनी म्हाका कांय सत उगडाप्यान जालां. आमी निजायकी भागी सदांच ह्या सतांत आसूंक, ह्या उजवाडांत चलोवंक, ह्या मोगांत जिवंक आनी जिवंत जेजू सवे जिवीत आपणावंक आमी कुशीवरया. मात्र न्ही केदिंगस संवसाराक आमी परत फाटीं वेचे नाका. संवसाराक आमी पाट केल्या तर सदांच जेजू सवे मुखार वचूंक आमी कुशीवरया. आनी जर तर तुका ह्या म्हाका आमकां थोडी अडकळी आसात, मात न्ही कितें वत्ताड आसा जाल्यार तें ह्या घडये जेजू मुखार पाताक म्हणल्यार वळखून घेवया आनी म्हणया हांव पातकी सर्वोदरा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. वो म्हजो अपराध, वो म्हजो अपराध, वो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासून सदांच हांव वाद मरियेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वता देवा लागीं विनंती करात मागता. सर पदवेदार देव आमची काकळूत करून सर आमची पातकां बुकसून आमकां ससनाच्या जिविता पावो. सौम्या काकळूत कर, सौम्या काकळूत कर, क्रिस्ता काकळूत कर, क्रिस्ता काकळूत कर, सौम्या काकळूत कर, सौम्या काकळूत कर. महिमा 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 देवाहून सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टाक संसारी. सर्वेस्वरा देवा सर्गींच्या राया सर्वोद्वेदार देवा बापा, आम्ही तुका नमस्कार करता, आम्ही तुका देव वाजता. तुझ्या तो वैभवा पासून आम्ही तुका वागणता. सौम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्फोता. सौम्या देवा देवाचे शेळिये, तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकळूत कर.
एकलोच तो पवित्र, एकलोच तो ईश्वर, एकलोच तो परमेश्वर. आमेन, आमेन, आमेन. प्रार्थूया. सर्गीच्या बो मोगळा बापा, शब्द जावन आसलो तूं मनीस जालोय आमचे मदें तूं जियेलोय. त्याच शब्दा रुपार तुज्या पुता जेजू मुखांत तुका तुवें आमकां कळीत केलें आसता. तुका खऱ्याकानी जा देवाक तुज्या पुता जेजू थंय वळखून ताजे एकवटांत आसूंक उजवाडांत चलोंक आनी मोगान जियोंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी. A reading from the book of 2 Samuel, chapter 7, verse 1 to 16. सामुएलचे दुसरे पुस्तक, अवस्वर 7, ओळ 1 ते 16. दाविदाक सर्वेस्वरचे बसवणे. दावीद राय आपल्या रावलेरांत रावोंक लागलो आनी सर्वेस्परान ताका भोंवतणींच्या स दुस्मानांतावन विशेव दिलो. तेन्ना रायान नातान प्रवाद्याक म्हळें, पळय, हांव देवदार रुखडाच्या रावळेरांत जियेतां, पूण देवाची सोल्यापीठ एका तांबांत रावता. नातानान रायाक जाप दिली, वोस आनी तुज्या मनांत आसा तें सगळें कर, कित्याक सर्वेस्पो तुजे सवें आसा. पूण ते राती सर्वेस्परचे उतर नातानाक आयलें, वोस आनी म्हज्या सेवका दाविदाक सांग, सर्वेस्पर अशें म्हणटा, म्हाका रावूंक तूं एक घर बांदूंक सोदताय? हांवें इस्रायलितांक इजिप्तांतली भायर काडली त्या दिसांतावन आज पर्यंत हांव केन्नाच एका घरांत रावूंक ना. बागार एका तांबांत रावून हांव भोंवत आसां. हांव इस्रायलितां सवें सर जाग्यांनी भोंवतलो तेन्ना म्हजे परचे इस्रायलाक गवळ्या परी चलोवंक हांवें लेमलेल्या न्यायकर्ता मदल्या कोणा कडेन हांवें केन्ना तरी अशें विचारलां, देवदार रुखडाचें मंदीर म्हाका तुमी कित्याक बांदूंक ना? देखून आतां म्हज्या सेवका दाविदाक अशें सांग, दळबरोचो सर्वेस्पर अशें म्हणटा, तूं सरोवरच्या मैदानांत बकऱ्यां फाटल्यान वेतलोय तेन्ना हांवें तुका म्हजे परचे इस्रायलाचो फुडारी करूंक थंयसो काडून हाडलो. तूं गेलोय त्या सर जाग्यांनी हांव तुजे सवें आसलो आनी हांवें तुज्या सर दुस्मानाचो तुज्या दोळ्या मुखार नाश केलो. पृथ्वेच्या महान पुरुशांच्या नांवां परी हांव तुजें नांव प्रसिद्ध करतलो. इस्रायल म्हजे परचेक हांव एक जागो दितलो, हांव तिका थंय रोयतलो, ती थंय वस्ती करतली आनी कोणूच तिका परतून त्रास दिवचो ना. आदल्या काळार म्हणजे हांवें म्हजे परचे इस्रायलाचेर न्यायकर्तांक नेमले त्या काळांतावन खोटे मनीस तांकां त्रास दितले तशें फुडें केन्नाच ते दिवचे नात. तुजे सर दुस्मानाक पयस करून हांव तुका विशेव दितलो. त्या भायर सर्वेस्पर तुका एक घराणें बांदतलो म्हूण तो तुका आतां परगडटा. तुजे दीस बरोवन तूं तुज्या पुर्वजां सवें विशेव घेतलोय तेन्ना तुजे संततींतल्या तुजे कुडींतलो उत्पन्न जातल्या एकल्याक हांव तुज्या जाग्यार नेमतलो आनी ताची रजवटकी तीर सांबाळतलो. तो म्हज्या नांवाक एक मंदीर बांदतलो आनी हांव ताचें शिंवासन तीर सांबाळतलो. हांव ताचो बापूय जातलो आनी तो म्हजो पूत जातलो. तो गुन्यांव करीत जाल्यार मनीस वापरतात ते बोडयेन आनी मनीस दितात त्या मारांनी हांव ताका शिक्षा लायतलो. तरी पूण तुजे मुखार हांवें पयस केलो त्या सावला वयलो म्हजो विश्वासी मोग हांवें काडलो, तशें ताचे वयलो हांव तो काडचो ना. तुजे घराणें आनी तुजे राज
म्हज्या मुखार सदांच स्थिर उरतली. देवाचे उतर हे. देवाचे व्हड उपकार. सर्वेस्पोरा जय जय सर्वेस्पोरा जय जय सर्वेस्पोरा जय जय सर्वेस्पोरा जय सर्वेस्पोरा जय जय सर्वेस्पोरा जय जय सर्वेस्पोरा जय जय सर्वेस्पोरा जय. सोमेस पंजानो नावडा सोम्या सर्लोकानो अर्गादिया देवा. सोमेस पंजानो नावडा सोम्या सर्लोकानो अर्गादिया देवा. सर्वेस्पोरा जय जय सर्वेस्पोरा जय जय सर्वेस्पोरा जय जय सर्वेस्पोरा जय. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सालुखा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. लुकासो शुभ वर्तमान अवस्वरी 1 ओळ 40 आणि 7 तावन 70 आणि 9 पर्यंत. Luke's Gospel chapter 1 and verses 67 to 79. जाखारीचे प्रवाद कीर्तन. तो बोलता सो बापोय पवित्र आत्म्यान भरलो आणि प्रवाद कन म्हणा लागलो. सोदेव जावं सरस्पोर इस्रायला सोदेव. त्याने आपल्या परजेची भेट केली आणि तिका सुटका दिली. त्याने आपल्या साकरा दाविदाच्या घराण्यात एक शातिवंत सोडवणदार आमचे खातीर उठयला. जशें काळा उपरांत खाळा आणि आपल्या भाग्यवंत प्रवाद्या मुखांत ताणें बसयल्लें. सोडयता म्हणून आमकां दुस्मानाच्या पातकांतली आनी आमकां द्वेषितेल्या सर सक्त्यांतली. आदार दिवन व्हरता म्हणून दयेन आमच्या पुर्वजांक उगडास दवरून सदां आपणे केल्ल्या पवित्र सल्ल्यासो. हेंच तें फर्मान उक्त्यान ताणें सोपूत घालून आमच्या बापा अब्राहमा लागीं केल्लें. सोडयतलो म्हणून आमकां आमच्या दुस्मानांतावन आनी फावो करतलो म्हणून आमकां भियाविने ताची सेवा करूंक. पवित्रपणान आनी नितीन ताचे मुखार चलोवंक सगळी आमची जिणी सरासर. आनी तुका बाळा परमोन्नत असो प्रवादी म्हणटले सोम्या मुखल्यान ताची वाट तयार करूंक तूं वेतलोय. पातकांच्या बॉक्सांच्या वरवीं लापची सोडवून ताचे परजेक तूं कळीत करतलोय. अदीक मोवाळ काकळूत आमच्या देवाची उन्नतीन तावन सूर्य आमचे वयर उदेसो करची. अंधकारांत आनी मरण सवळेंत जियेतेल्यांक उजवाड दिवच्याक पावलां आमची समाधानाचे वाटेर सोलोवन व्हरच्याक. देवाचे उतर हे. वाखडली तुका क्रिस्ता. भियाविने ताची सेवा करच्याक. तुजे ते म्हजे ते आमचे तें असलें भें पयस कर सुटका सोडवून दिवन सदांच ताची सेवा करचे खातीर विंचून काडलेल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान. सबार वर्सां उपरांत आज म्हाका कितें भोगता आमोरी करया. आमोरी म्हणया. सकाळीं सकाळीं 3:45 वरां म्हाका जाग जाली आनी मागीर न्हीदच पडोंक ना. देखून आईची वाचपां कशी नियाळ करची म्हणून हांव चिंतून आसतना देवान जायतीं सतां म्हज्या मतींत घाली. आमोरी कर म्हणालो तो म्हाका. देखून आमोरी करया. सोम्याच्या बडवेन मोरी एक इसबी हाडली आनी ती पवित्र आत्म्या वरवीं गरबी सांबावली. वय मू आनी मुखार आबळे सोम्याची साकन तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजे थंय जावं म्हणाली मोरी. आनी मुखार शब्द मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो.
आमोरी केल्या तुम्ही केदनाय तुमच्या मालगाड्याने आमोरी शिकयल्या तुमकां केदनाय तुम्ही चीत दिल्या ह्या तिनूय अंशांनी देवाचे उतार आपूण आसा सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक सत वय की नाही मानून घेतात गी आणि पवित्र आत्म्यावरून ती गरबी सांभाळली सत वय की नाही मानून घेतात गी आपल्या सोम्याची साखन म्हणून मोरयेन कलतेपणा स्वीकार केला वय मू सतगी फोट तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हजे ते जाव म्हणाली ते सत वय मू देवाच्या उतराप्रमाणे शब्द मनीस आलो आणि आमचे मध्ये जियलो हे सतगी फोट शब्द मनीस आलो आणि आमच्या मध्ये जियलो हे सतगी फोट शब्द जल्म आलो म्हणून ना देव जल्म आलो म्हणा ना देवाचे उतार शब्द मनीस आलो सेमिनारीत असताना द वर्ड बिकेम फ्लॅश म्हणून आम्ही म्हणटाले शब्द मनीस जाला तर आणि तूं आसा गुंड अर्थ मनीस जाल्ल्या देवाक वळखा आनी शब्द मनीस जावचे खातीर जावं पुरो बाळ ओगतावन मरना पर्यंत मनशा रुपार ह्या संवसारांत 33 वर्सां जियोन देवान तो कोण कितें म्हणल्यार आमकां कळीत केला बाळोक जावन सूर लागी तशें म्हणटाना हांव चिंतूंक पडलो नियाळ करूंक पडलो तरी ह्या सगळ्या संवसारा ह्या बाळोक जेजू मुखार दवरन वोट जाल्ल्या जेजू कित्याक पयला कुर्सार मेल्ल्या जेजू कित्याक आनी की पूर्ण दवरला सत कितें म्हणून हांव मागोन आसतना हें कोणाचें काम गी म्हणून म्हाका देवान दाखोवन दिलें बाळोक जेजूक मुखार दवरन सुटका सोडवून संवसाराक सोडवून हाडलेल्या जेजूक कोणे तिके मुल्याक दवरला ह्या काही वर्सां काली एक पोटी मात उडासा काडचे बरी केला म्हणलें तेय सत देवान म्हाका उगडापेक केलें देवाच्या उतरां मुखांत मातेवाच्या शुभ वर्तमानांत आवस्वर 16 ओळ 21 आनी 22 आनी 23 आमकां सारकी समजता जाल्यार ऐका मॅथ्यू चॅप्टर 16 वर्स 21 to 23 तो वळतावन जेजू आपले जेरुसलेमाक वेची गरज म्हण चीत दिया आयच्या शिकवणेक चीत दिया आमी उगड्या पिंगरची सतान चीत दिया तो वळतावन जेजू आपणे जेरुसलेमाक वेची गरज म्हण आपणे जेरुसलेमाक ना गर्दनाच्या गोट्यान तासची गरज म्हणून जेरुसलेमाक वेची हांवें बाळोक जावन तूं राजे म्हणली गरज म्हणून बाळका रुपारस तुम्ही म्हाका वळखा जाय म्हणून वैगी कितें म्हणटा जेजू आपणे जेरुसलेमाक वेची आपणे जेरुसलेमाक वेची गरज म्हणून आपल्या शिसांक सांगूंक लागलो आपल्या शिसां कडेन उलयतना आनी थंय मालगड्या जेरुसलेमांत मालगड्या शास्त्रियां आनी प्रधान याजकांच्या हातांत आपणाक जायते सोसूंक आसतले आपूण मरण पावतलो आनी तिसऱ्या दिसा देव आपणाक जिवंत उठयतलो म्हूण ताणें तांकां स्पश्ट कळीत करताना पेद्रू कितें म्हणटा देव ते निर्मिना जावं सोम्या पेद्रू कितें म्हणटा देव ते निर्मिना जावं पेद्रू तें कितें म्हणटा देव ते निर्मिना जावं सोम्या तरी आज बाळोक जेजू कुत्त तुमच्या मुखार दवरला जाल्यार जेजून कितें शिसांक सांगलें जेरुसलेमाक वेची गरज थंय शास्त्र्यांच्या मतबाऱ्यांच्या आनी फारिजावांच्या हातांत मरची गरज आनी कुर्सार मरण 3 दिसां उपरांत पुनर्जीवन जावची गरज म्हणून सांगिल्लें वय मू पूण पेद्रू कितें म्हणालो देव ते निर्मिना जावं सोम्या पेद्रू कितें म्हणालो देव ते तुका निर्मिना जाव म्हणटाना जेजू ताका कितें म्हणालो म्हजे सरशिलो पयसर सयताना सत तर हें सत मानून घेवंक खंयची अडकळ तुका म्हाका आमकां आसा तर जेजूक आनी की बाळोक जेजू करून दवरला तर आनी तुका मुखार येवन ताजी सुटका सोडून तुवें आपणावक जर तर तुका खंय अडकळे आसा जर जेजू म्हणटा म्हजे सरशिलो पयसर जेजू म्हणटा म्हजे सरशिलो पयसर सयताना तसल्यो अडकळे हाडटल्यांक
जेजू सैतान म्हणून आपयता आनी सैतानाचीच कामां भाव भयणीनो. देखून संवसाराक सोडवून येवंक सुटका येवंक आणखी वेळ लागला. जर तर तो तुझ्या खातीर म्हज्या खातीर आमच्या खातीर मेला, ताका पुन्हा जिवंत केला आनी तो तुका आनी म्हाका आमकां व्हरूंक येता म्हणून हें सत सगळ्या संवसार परगट जाल्लें तर आनी त्या जेजू थंय तुका आनी म्हाका येदोळस सत म्हणटलें सुटका सोडून लाभल्या म्हणलें सत आमी परगट केल्लें तर ह्या घडये सगळो संवसार जिवंत जेजू सवें जिवीत जोडून ताची स्तुती करून ताका वाखाणून आसतो आसलो. देखून आज आण बावार्थ्यां सवें आमी आमची फेस्तां करूंक सैतानान आमकां वाट उक्ती केल्या. आण बावार्थ्यां जायतीं फेस्तां आसात म्हणून वर्सभर वय की न्ही कित्याक तांकां खऱ्यांनी देवाची खरी वळख तांकां जाल्या ह्या हांव नेना, पूण तांच्या कितें समजून प्रमाणे ती फेस्तां करनात आसात. देखून आमकां सुटका सोडून लाभली तर ही सुटका सोडून आमी हातीक घेवन सोडयलेली परजा जावन आमी जिवन आसते आसल्या. पूण आज जायतो क्रिस्तांव लोक आन बावार्थ्यां सवय मेळून वर्साक मात्र न्ही वर्साच्या 12 म्हयने ही फेस्तां करना आसा आनी जिवंतपण असो संतोश उल्हास मात्र न्ही जिवीत जोडूंक आज विसराला आनी सलवाला. देखून हर एक वर्सा आमी प्रवाद्याची उतरां आयकता. तो प्रवाद जारी जाला की ना? इजाया मुखांतर प्रवाद जाल्लो 400 वर्सां पयलीं जेजू जल्माच्या 400 वर्सां पयलें इजाया प्रवाद्या मुखांतर प्रवाद जाल्लो. अवस्वर 7 वळ 14 आयजाया चॅप्टर 7 वर्स 14 प्रवाद केल्लो. तो प्रवाद जारी जाला की ना? देखून सर्वेस परस तुमकां एक खुणा दितलो. पळय एक तरणाटी स्त्री ताज्या योजना प्रमाणे एक तरणाटी स्त्री गर्भेस्त आसा ताणें विसरून काडला. सृश्टी आरंभा पयलेंच तुका म्हाका आमकां रस्त्या पयलेंच ताज्या योजनांत ताका जाय जाल्लेक ताणें विसरून काडला. ती एका पुताक जल्म दितली आनी ताका इमॅन्युएल म्हण नांव दितले. आनी इमॅन्युएल म्हळ्यार कितें? मॅथ्यू चॅप्टर 1 वर्स 23 इमॅन्युएल म्हळ्यार देव आमच्या संगत. प्रवाद जारी जाला की ना? कितल्या वर्सां पयलें? कोण आतां जारी जाला? तरी जेजू ह्या संवसाराक मनीस जावन आयला की ना? मागीर आमी परत त्या प्रवाद्याची उतरां काडून त्या प्रवादाकच आमी धन रावल्या जाता की. हांगा थंय येस्कोडी लेआउटांत एक घर आसा आनी ते केदाळ म्हाका मेळूंक येताले. ते 4 जाण भाव आनी तातूंत 4 जाणां देखल्यान एक ल्हानसो जागो काडून घेवन ताणें घर बांदलें आनी ताणें घराक नांव दिलां कनस्सू. ताणें घराक नांव दिलां कनस्सू म्हळ्यार अर्थ कितें? कसलें सोपान ताका आशिल्लें? तो जागो काडून येवच्या पयलें कसलें सोपान ताका आशिल्लें? जागो काडून घेवचें म्हणून त्या जाग्यार एक घर बांदिचें म्हणून एक ताका कनस्सू म्हळ्यार सोपान आशिल्लें. आज ते सोपान जारी जालां की ना? तो सोपान पळोवन आसा की ते सोपान जिवन आसा? कनस्सू म्हणल्यार घरांत तो आनी ताजी कुटाम. त्याच प्रमाणे आज बाबा जेजू तुजें आनी म्हजें आमचें जिवीत कनस्सू न्ही मनस्सू म्हळ्यार तुजें आनी म्हजें आमचें जिवीत जेजूच्या एकवटांत आसूंक जाय. ही सुटका ही सोडून देखून हांव दिसरात तुमकां सांगता उतार म्हळ्यार आदल्या पोरण्या तेस्तामेंतांतले कितें सल्लो ह्या प्रवादाचे उतार जारी जाला. एब्राहिम बरयल्ल्या पत्रांत अवस्वर 1:1 देव उलयल्लो वय पूण आतां आपल्या पुता मुखांतर जो शेवटच्या काळार उलयला म्हणटा प्रवादाचे उतार. पळय आयका हिब्रू चॅप्टर 1 वर्स 1 आदी मागा पयलें परत्यान आनी सबार तरांनी प्रवाद्या मुखांत देव आमच्या पुर्वजां लागीं उलयलो. प्रवाद्या मुखांत उलयलो. मागीर आमकां आयको मेळटलें पयल्या वचपांत शमुएलाच्या दुसऱ्या पुस्तकांत आयको मेळटलें. मागीर परत्यान वाचती वळ आदी मागा परत्यान आनी सबार तरांनी प्रवाद्या मुखांत देव आमच्या पुर्वजां लागीं उलयलो. आतां आमकां कोणाचे उतर आमी घट्ट धरचे? पुर्वजां कडेन देव प्रवाद्या मुखांत उलयला पूण आतां तुजे कडेन म्हजे कडेन आमचे कडेन पूण ह्या शेवटीच्या काळार आपल्या पुता मारिफात तो आमच्या लागीं उलयला. आमच्या लागीं कोणा मुखांत उलयता? देखून उलय सोम्यात आयकता साकोर तुजो हांव
उलय उलय सोमिया तूं ऐकता साकोर तुझो हांव सलय म्हाका तूं कळय म्हाका तूं तुजी खुशी पाळूंक तयार आसा सलय म्हाका तूं कळय म्हाका तूं तुजी खुशी पाळूंक तयार आसा उलय उलय सोमिया तूं ऐकता साकोर तुझो हांव. या शेवटीच्या काळार आपल्या पुता आपल्या पुता मुखांतर तो आमच्या लागीं आमच्या उलयला. पूर्वजा लागीं तो उलयला आमच्या बापाय लागीं तो उलयला आमच्या आज्या लागीं तो उलयला पळय मू आमचे कडेन तो उलयला आमचे लागीं तो उलयता. देखून सांगा सर ह्या जाग्यार जेजूक मुखार दवरून तुमकां आमी जेजू कितें सांगता तेंच तुमकां कळोवची. बाळक जेजू उलयता बाळशी उलयता ते उलयचे जाल्यार कितलीं वर्सां लागतात. एका जल्माल्या भुरग्यान व्हड जावन उलयचे जाल्यार कितलीं वर्सां लागतात. तर तुमी ताका आनी ताका बाळकूच करून दवरला म्हळ्यार ताणें उलोवंक नजो तुमी उलयचे. तो बाळकूच जावन उरला गी ना न्ही. तो आमचे कडेन उलयता की ना उलयता की ना. अशें हें सत मानून घे बाबा जेजू तुजे कडेन म्हजे कडेन आमचे कडेन उलयता. देखून म्हाका सत मानता तो कान आसात ते ऐका म्हळ्यार अर्थ वो. देखून जें कितें सामुएल प्रवाद्याच्या हातूं पुस्तकांत आमी वाचता तें जारी जालां आनी त्या विशयान परतून जाकारीनी प्रवाद केला तोय प्रवाद जारी जाला. देखून आमी त्या पोरण्या सोल्ल्यांत सामुएला सवय आसचें न्ही ह्या जाकारी सवय आसचें न्ही तो प्रवाद ह्या देवाची कितें बसवणी खंय जारी जाल्या ती बसवणी तुजे ते म्हणजे ते आतां जारी जाल्या तर जेजू सवय आमी जिवचे चड गरजेचे. देखून ऐका सामुएलाच्या दुसऱ्या पुस्तकांत अवस्वर 7 वळी 1-16 वयर कितें बरयलां. दाविदाक सर्वेस्पराची बसवणी. सर्वेस्पर ताका बसयता दाविदाक बसयता आनी दाविदाचो काळ केन्ना आज कालचो गी न्ही पोरण्या तस्तामेंत दाविदाक कितें बसयता ऐका. दावीद राय आपल्या रावळेरांत रावोंक लागलो आनी सर्वेस्परान ताका भोंवतणीच्या सर दुस्मानांतावन विशेव दिलो तेन्ना रायान नातान प्रवाद्याक म्हळें पळय हांव देवदार रुखाडाच्या राय रावळेरांत आसा देवदार रुखाच्या रावळेरांत जियेता रावळेरांत हांव जियेता. पूण देवाची सल्ले पेट पूण देवान केल्लो सल्लो आसा ती सल्ल्याची पेट तेंच तांबांत आसा. पळय ताचें मन पळया दाविदाचें मन पळया. देवान म्हाका इस्रायल पोजसो राय केलो आनी सिंहासनाचेर बसयलो देवदार रुखाच्या हांव रावळेरांत जियेता आनी सल्ल्या पेट देवान केल्लो सल्लो एका पेटेन दवरून त्या आर्क पेट म्हणटा आमी तातूंत दवरले ती तांबांत आसा. देखून दाविदाक एक मन आसा कितें तें नातानान रायाक जाप दिली वस आनी तुज्या मनांत आसा तें सगळें कर. ओय न्ही नातान कोण प्रवादी राय दावीद ताका चड पदवी आसा अधिकार आसा. देखून तुज्या मनांत कितें आसा तें सगळें कर कित्याक सर्वेस्पर तुजे सवय आसा. पळय न्ही हांगाच हें 7 आटापून आसा. हांगाच ह्या सुत्रांत एक 7 आटापून आसा. चित दिले तुमी सर्वेस्पर आर्क पेटे थंय तांबांत आसा म्हणलें गे नाताना पळय थंय आर्क पेट खंय आसा तांबांत आसा. पूण हांगा कितें म्हणालो तुज्या मन ओस आनी तुज्या मनांत आसा तें सगळें कर कित्याक सर्वेस्पर तुजे सवय आसा. दाविदाच्या काळार देव खंय गुड्यार नातलो दोंगरार नातलो आर्क पेट्यान ते तांबांत नातलो. हांगा प्रवादी सांगता कित्याक सर्वेस्पर तुजे सवय आसा. तुजे सवय आसा. मुखार ऐकात आल्यात देवच सांगता नेंगी हांव तुजे सवय आसूं नेंगी पळय जाल्लें केल्लें. दाविदाच्या काळार देव ताजे सवय आसलो ताका कळिल्लें. पूण तो एक संवसारी मनीस जावन राय जावन आपूण रावळेरांत रावता आनी ती आर्क पेट थंय आसची सारकी न्हय. मागीर तुमकां आयको मेळटलें ह्याच वचपांत देवा खातीर मंदीर न्ही ताच्या नांवा खातीर मंदीर सारकें आयका. देवान येवन बिडार करचे खातीर मंदीर न्ही ताच्या नांवा खातीर मंदीर म्हूण तुमकां बेगीन कळटलें.
पूण ते राती सर्वेस्पराचे उतार नातानाक आयले. परतून नाताना मुखांतरच देव उलयता कितें म्हणून वोस आनी नातानान हाका दाविदा कितें म्हळें तुज्या मनांत आसलें पळया न्ही नातानाची आयडिया दावीद विचारता पूण नातान कितें कुशी व्हरता तें दाविदा सांगता पूण देव कितें कुशी व्हरता तें देव नातानाक कळयता. साबार पटी आमी फटवून पडटा. आतां एक सेवक जावन हांव म्हजी कुशी तुमकां कळीत करता हं जायत गी पूण देव मागीर म्हाका सांगता ना परतून म्हाका जागयता आपयता आनी सांगता ओस म्हज्या सेवकाक दाविदाक सांग कितें सर्वेस्पर अशें म्हणटा म्हाका रावोंक तूं एक घर बांदूंक सोदताय. हांवें इस्रायलिताक इजिप्तांतली भायर काडली त्या दिसा सावन आज पर्यंत हांव केन्नाच एका घरांत रावोंक ना. देवच म्हणटा इस्रायलितांक इजिप्तांत 400 वर्सां दवरनी तांकां भायर काडल्या उपरांत हांव केदींकच खंयच्याच घरांत रावोंक ना. कित्याक देव घरांत रावना भाव भयणीनो. पाटये आयजा 66 वर्स 1 कितें म्हणटा इसायासाच्या बुकांत 60 आनी 6 वळयेक आयजा 66 वर्स 1 सर्वेस्पर अशें म्हणटा सर्वेस्परस अशें म्हणटा आकाश म्हणजे आकाश सिंहासन म्हजें सिंहासन पृथ्वी म्हणजे पृथ्वी पांयासन म्हजें पांयासन म्हजे पसत म्हजें पासत कसले घर बांदूंक तुमच्यान जायत. हा सिंहासन खंय हें देवाचें हा आनी पांयासन खंय तरी तुमी घर बांदल्या ताजी तकली खंय आसा पांय खंय आसात. तुवें आनी हांवें ही पळय कळोनी देवाक एक घर बांदल्यार ताजी तकली खंय आसा ताजे पांय खंय आसात आनी तुमी बांदिल्लें घर खंय आसा. म्हजे पासत मुखार ऐका तिसवळ म्हज्या विशेवाचो जागो म्हज्या कसलो जायत. विशेवाचो जागो खंयचो जायत ह्यो सगळ्यो वस्तू म्हज्या हातांनी केल्ल्यो. न्ही गे देवाक घर आमी बांदी जाय गे देवाक घर आमी बांदी जाय गे. ह्यो सर वस्तू कोणाचे म्हणटा देव हें रचलां कोणें सगळें अस्तित्वाक हाडलां कोणें. म्हज्या विशेवाचो जागो खंयचो जायत देखून सांगा नाताना मुखांतर देव म्हणटा इस्रायलितांक हांवें थंयतून भायर काडलें केन्नाय हांव खंयच्या घरांत रावला सांगी ती वळवास हांवें इस्रायलिताक इजिप्तांतली भायर काडली त्या दिसा सावन आज पर्यंत हांव केन्नाच एका घरांत रावोंक ना. पळया न्ही गे भायर काडिल्ली केदाळा आतां दाविदा सकाळ इतल्या वर्सां उपरांत केन्नाच हांव एका घरांत रावोंक ना. ना बगार एका तंबांत रावून हांव भोंवत तसा. तम्मांत राव म्हळ्यार केल्लो सल्लो तांच्या उगडासाक हाडचे खातीर उतरार उपार सोल्ल्या पेट्यान कितें आसलें सोल्ल्या पेट्यान कितें आसलें देवाचें आजुनी त्या सोल्ल्या पेट्यांत आसलो म्हळ्यार अर्थ कितें देवाचें उतार परत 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 तांच्या उगडासाक प्रवाद्या मुखांतर देव उलयलो वय मू शेवटीच्या काळार पुता मुखांतर देव उलयलो तरी तो खंयच्या रुपार हाजर आसा. हांव त्या तम्मांत आसलो हांव इस्रायलीत सवें सर जाग्यांनी भोंवतलो तेन्ना म्हजे परजे इस्रायलाक गवळ्या परी चलोवंक हांवें नेमलेल्या न्यायकर्ता मदल्या कोणा कडेन हांवें केन्ना तरी अशें विचारलां. पळया न्ही देवानच विसरल्या न्यायकर्ता मुखांतर केन्नाय ताणें सांगिल्लें आसा म्हजे खातीर एक मंदीर बांदा देवाळ बांदिल्लें जाल्यार तें थंयच उरते आसलें. आज भाव भयणीन आमी एक व्हडली चूक केल्या हें सत मानून घे. आमी देवाक थंय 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 देवाळां बांदून आमचे सवें सदां काळ येवच्या देवाक आमी थंय सरत. तुमी पळय घर बांदलां तुमच्या सांगात येता तें घर तुमी गेल्ल्या कडेन तुमचें घर येता सांगा. त्याच प्रमाणे जर तर तुवें आनी हांवें आमी देवाक एक तंबू बांदला एक घर बांदलां एक काले कोपेल बांदलां देव थंय उरतलो तुज्या सांगता तो केदींच तेका वस्तरे थळ गुंडायन हांवें सांगचें कुड म्हजें देवाचें मंदीर मन म्हजें शांतीचें भंडार खळजोन म्हज्या करता बेडार आत्म्या सोदिला आदार कुड म्हजें देवाचें मंदीर मन म्हजें शांतीचें भंडार खळजोन म्हज्या करता बेडार आत्म्या सोदिला. तरी तुमी कितें आशेतात
देवान तुम्ही बांधिल्ल्या त्या पात्रांच्या देवळांत वचून थंय रावाजे म्हणून की या सदांक काळ खंय गेल्यार तुजे समे आसच्याक तुजे ते येवन बिडार करीस दे म्हणून. पळया चिंतून पळया एक एक ल्हान ल्हान आत्मीक सता चिंतून पळया. देव आशेता तुझे ते मुझे ते आमचे ते हर एका घडी येवन बिडार करूं. देखून कीर्तन 130 वोळ 8 सांगता न्ही Psalm 139:8 सर्गार्थून सोडून गेल्या रे हांव तुजे सवे आसा. सर्गार हांव चडान जाल्यार सर्गार हांव चडान जाल्यार थंय तूं आसाय. थंय तूं मुझे सवे आसाय. पाताळांत हांव आड पडान जाल्यार हांव आड पडल्या रे थंय तूं आसाय. थंय तूं मुझे सवे आसाय. खांद्याचे पाकाटे लावन खाट्याचे पाकाटे लावन हांव उबार हांव जाल्यार उबोन गेल्या रे दर्या पलतडी वचून दर्या पोलतडी वचून हांव वस्ती करीन जाल्यार वस्ती करीन जाल्यार थंयसरी तुजो हात म्हाका चलोवन व्हरतलो. पळया न्ही फाटल्या 27 वर्सांत हांव हें सत मानून घेवन जेजू मुझे सांगाता सदांच आसा. जेजू मुझे जान म्हाका पावता. हांव सोडटाना वा देंवताना वा धांवताना वा पडटाना जेजू म्हाका सांबाळटा. हांव सोडटाना वा देंवताना वा धांवताना वा पडटाना जेजू म्हाका. देखून सांगा कोणा नातानाक सांगता इतल्या न्यायकर्त्यांक आमी विसरले तांचे कडेन केन्नाय तरी आमी देवाळ बांदूंक तांकां सांगलां गे ती वळ वास हांवें नेमलेल्या न्यायकर्ता मदल्या कोणा कडेन हांवें केन्ना तरी कोणाय कडेन हांवें केन्नाय तरी अशें विचारलां. देवदार रुखाडाचें मंदीर म्हाका तुमी कित्याक बांदूंक ना. म्हजे खातीर सगळें हांवें तुमकां केलां दिलां. म्हजे खातीर कित्याक तुमी मंदीर बांदूंक ना म्हणून विचारलां. ते क्वेश्चन मार्क आसा सवाल आसा. देखून आतां म्हज्या सेवका दाविदाक अशें सांग. ता काय सांग म्हज्या सेवकाक दाविदाक सांग. दाळबारांचो सर्वेस्पर अशें म्हणटा कितें म्हणटा. तूं सरावाच्या मैदानार सरावाच्या मैदार आसतानाय बकऱ्या फाटल्यान वेतलो बोकऱ्या फाटल्यान वेतानाय हांवें तुका म्हजे परजे इस्रायलाचो फुडारी करूंक आनी जेन्ना हांवें तुका विसरून म्हज्या परजेचो इस्रायलाचो फुडारी केलो राय केलो थंयचो काडून हाडलो. तूं गेलोय त्या सर जाग्यांनी तूं गेलोय त्या सर जाग्यांनी हांव तुजे सवे आसलो. बेस्टेन्स म्हणा दावीद सोमी म्हजो गवळे कांयच म्हाका उणें ना. सोमी म्हजो घोवळे कांयच म्हाका पासवो सरो मेळटात. सोमी म्हाका विशेव दिता प्रशांनी तळ उदकात. सोमी म्हाका आपोवन गेल्ले कडेन तो तुजे सवे. अशें सत कितलें आमी मानून घेता तितलें आमी सोम्याच्या एकवटांत आमी जियेता. पूण संवसारी लोक एका घडयेक थंय आसा म्हण चिंतून वचून तकले बागेत आनी वेता ताका थंयच बीग घालून कुडावन मागीर अनाथ जाता. पूण हांव आनी तूं आमी अनाथ. हांव आनी तूं आमी अनाथ. जो समजला वसर 14:19 सांगता 18 आनी 19 जॉन चॅप्टर 14:18-19 हांव तुमकां अनाथ बरी सोन घाली सोना. जर तर तुमी ताका मनशांनी केल्ल्या मंदिरांनी विचार करतात तुमी अनाथ जातल्यात. ऐका हांव तुमकां अनाथ बरी सोडून वचना. हांव तुमकां अनाथ बरी सोडून वचना. हांव तुमचेशी परतून येतलो. हांव तुमचेशी परतून येतलो. आनी थोड्या वेळा उपरांत संवसार म्हाका पळेवचो ना. संवसार म्हाका पळोवचो ना. पूण तुमी म्हाका पळयतल्यात कित्याक हांव जियेता देखून तुमी जियेतल्यात. हांव तुमचे थंय जियेता देखून तुमी जियेतल्यात. हांव तुमचे थंय जियेता देखून तुमी जियेतल्यात. देखून तोच जेजू तुजे ते म्हजे ते आमचे जियेता जाल्यार न्ही बाळोक जेजू जावन भियेनाकात. जिवंत जेजू जावन जिवंत जाल्लो जेजू खंयच्या रुपार खंयच्या रुपार आत्म्या रुपार तुजे ते म्हजे ते आमचे ते बिडार करना आसा तर आमी जियेतल्या. देखून सांगलें जिवे दिलाय जेजू जिवे दिलाय उदारपणान तुवें जिवे दिलाय. जिवे दिलाय जेजू जिवे दिलाय उदारपणान तुवें उतरान तुज्या म्हाका जिवी दिलाय जेजू आत्म्यान तुज्या म्हाका पवित्र केलाय.
उतरान तुझ्या म्हाका जिवीत दिलाय जेजू आत्म्यान तुझ्या म्हाका पवित्र केलाय जिवीत दिलाय जेजू जिवीत दिलाय उदारपणांत देखून दाविदाक कशें उडा साडटा पळय सरस्पर देव तूं बकऱ्यांक सरयतना तुका इस्रायल सोबत जसो राय केल्ल्या वेळार तू गेलोय त्या सर जाग्यांनी तुजे सेवे आसलो आणि हांवें तुज्या सर दुस्मानाचो तुज्या दोळ्या मुखार नाश केलो. कोणे नाश केल्लो कोणा सांगाता रावून कोणा थंय रावून गोलियाता की दाविदान गोपिनेन एकाच पात्रान मारताना ताजे थंय कोण आसलो दावीद राय कितें म्हणटा तूं तालवार कान घेवन वय मू एका सोज्यारा बऱ्या हांव म्हज्या कोणाच्या नांवान आयला झुजलो कोण गोलियाताक नाश करून उडयल्लो कोणे धाळबारांचो सर्वस्पद देव म्हजे सवे आसा म्हणालो. आज भाव हें गरजेचें तूं जे सवें देव आसा म्हणलें तें सत तूं मानून घेतल्यार खंय गेल्यार तुका बेंबेरांत खाव जेन्याकांत मागीर तुमकां आयको मेळटलें. आयच्या शुभ वर्तमानांत भियाविने ताची सेवा करूं बेरांत नासतना ताची सेवा करूं आज तुका आनी म्हाका आमकां तें भाग पावो जालें. आनी कितें जालें पृथ्वेच्या महान पुरुषाच्या नांवा परी हांव तुजें नांव प्रसिद्ध करतलो. केलें ताणें 40 वर्सां तो सिंहासनाचेर बसून इस्रायल परजेची तो एक राय जावन ताणें सेवा केली. आनी इस्रायल म्हजे परचेक हांव एक जागो दितलो हांव तिका थंय रोयतलो. नांगी आतां आनी पावोंक नांगी परजेक इस्रायल परजेक इजिप्तांत आसलेल्या परजेक हाडन बसयल्ल्या गांवाक हाडन पावयलांगी ना प्रवाद केल्लो बसवणी केल्ली जारी जाल्या गिना आतां जारी जाल्ली ही बसवणी पळोवन तुजो म्हजो आमचो भावार्थ आनी घट जायचे तेर जायचे न्ही तो प्रवाद आयकोन आनी त्या प्रवादांत पोरण्या तेस्तामेंतांत पोरणे जावन आसचें हांवें तुवें आमी हो प्रवाद जारी जाला ही बसवणी खरी जाल्या देखून ह्या बसवणेंत जेजूच्या एकवटांत आमी जिवचें चड गरजेचें तेंच हांवें सांगचें तुमकां. ते खाल एक चरित्र मात्र पूण हांगा जावन आसा सत आनी ती थंय वस्ती करतली आनी कोणूच तिका परतून त्रास दिवचो ना. आतां पळय कोणी इस्रायलाक त्रास दिवन दी पळय साबार जाणांनी त्रास दिवंक पळयलें न्ही रोहन न्ही पूण ल्हानसो देश वय मू भियेता की तो इस्रायल म्हणलो ल्हानसो देश संवसाराच्या खंयच्याय देशाक भियेताय भियेना कित्याक तांणी जुश्ट्यांनी तांकां बसयलेल्या गांवाक व्हेल्लो देव तांचे पक्षान जुसता. आदल्या काळार म्हणजे हांवें म्हज्या परजे इस्रायलाचेर न्याय करतांक नेमले त्या काळांत हांव खोटे मनीस तांकां त्रास दितले. जायते त्रास दिल्यात इस्रायल परजेक तुमी जाणात निसाय की इजिप्तांत इस्रायल त्या बसयलेल्या गांवाक येवंक पाव काल 11 दिसाची सलची वाट खंय चलोन आयल्यार 11 दिसांनी पावयेत खंय पूण ताका 40 वर्सां अरण्यांत दवरलें कित्याक देवा विरोध ती उपराटली देखून तुका बसयल्लें बेगीन दिना जर तर तूं आनी हांव आमी उपराटता देखून वस्त रितीर जाली तुवें हांगा बसवणी केली वस्त रितीर कर दुसऱ्या तापत्यान तर तुजी बसवणी तुवें पाळूंक नाय त्या साप्त्यान जावचें काम त्या साप्त्यान जायनासतना वर्सां लागतली. इस्रायल परजेक तेंच जालें ती देवाक विधेय जावन जियोंक ना देखून इजिप्तांत म्हळ्यार तांबडो दर्यो उतरलेल्या उपरांत काल 11 दिसांची वाट तांकां सलची वाट आसली बसयलेल्या गांवाक पूण 11 दिसांनी पावूंक ना 40 वर्सां तांकां अरण्यांत चलयलें. आनी हांगा देवचोथा सांगता जायत्यांनी तांकां त्रास दिले तशें फुडें केन्नाच ते दिवचे नात. पूण सरस्पराक तुवें स्विकार केलोय तर कोणूच दुस्मान तुका त्रास दिवचे ना. सैतानाच्या पासांतले जेजून म्हाका सोडयलें सैतानाच्या पासांतले जेजून म्हाका सोडयलें दुस्मानाच्या इजात जेजून म्हाका निवारलें दुस्मानाच्या इजात जेजून म्हाका
तरी आमकां जायतें शिकोवंक आसा भाव भयणी. हांवें आनी तुवें आमी कितले ताका विश्वासी रावंक आसात, कितले ताका धन रावंक आसा, कितले ताका सत मानूंक आसा. संवसारच्या लोकां बरी एका दिसा केलें नाका आमकां, तुका आनी म्हाका. आमकां जेजूक धन रावा, जेजूक नेसोन रावा, जेजूच्या एकवटांत रावा. एका दिसाकी तो तांचो खेळ वडोले सांगला भाव असल्यानी. तांची लायट कितल्या दिसाक, तांची जिगी बिगी कितल्या दिसाक. परवां त्या घरांच्या फेस्त पर्यंत मात्र जिगी बिगी. पूण तुजे आनी म्हणजे आमची जिगी बिगी. तुजे ते म्हणजे ते आसलो तो उसवाड, पर्जलची ती नेकेत्रां, पर्जलची ती मुखामळां, आमी जोडलो संतोष उल्हास मोग मैपास शांती समाधान. देखून बाग मोजे केदे वरते जेसून म्हाका सोडोवचे. बाग मोजे केदे वरते जेसून म्हाका सोडोवचे. परत हांवें फाटीं येवचें, जेजूक म्हज्या स्विकार करचें. परत हांवें फाटीं येवचें, जेजूक म्हज्या स्विकार. म्हाका आज पळोवंक जाय हें सत. आज तुमी इतल्या जाणां मानून घेतलां, व्हडा संख्यान तुमी आयल्यात. हें सत फाल्यां तुमी मानून घेतात गे म्हणली, फाल्यां तुमची परिक्षा जातली. ह्या ते मागीर आमकां पळोवंक मेळटलें. आयच्या रातीच्या संभ्रमांत तुमी पुराय संवसारी रितीन न्हेसल्लीं, संवसारी रितीन पुराय पेस्ट घालून गेल्लीं, पुराय मेकअप करून गेल्लीं दिसतात गे म्हणलें. आयच्या राती तुमची परिक्षा जातली. कोणाक तुमी नेसल्यात, कोणाक तुमी नेसल्यात. थोड्यांक आतां भिरांत उठली. फाल्यांचें प्लॅन आमचें गुल्ला, आयच्या रातीचें प्लॅन आमचें गुल्ला. परिक्षा जातली. आनी इस्रायली तांकां कशें 40 वर्सां त्या अरण्यात रावचें पडलें, तशें तुमकां परत परत जेजू थंय फाटीं येवंक जायतीं वर्सां लागतलीं भाव भयणी. आज हांव पळयता हांगा येवन जेजू हांव तुजो मोग करता, जेजू हांव तुजो मोग करता, जेजू हांव तुजो, तूं म्हजो म्हणली जायतीं आसात तुमच्या स्टेटसार हांव पळयता, तुमच्या न्ही जायत्यांच्या. दुसऱ्यांक हाडून संवसारचे हिरोंक हाडून बसयला तांणी. फाटीं येवंक कश्ट मारतले. परत जेजूक आपणाक वेंचीक पुताक जाल्ले बरी आमकांय कश्ट जातले. देखून सत्राय वत्ताय ना. आनी कितें जातलें. तुज्या सर दुस्मानाक पयस करून हांव तुका विशेव दितलो. येदो आमच्या दुस्मानाक ताणें पयस केलां ना. शांती समाधानान आमकां जियोंक, सतान आनी आत्म्यान आराधन करूंक आमकां ताणें कृपा दिल्या की ना. आमचे दुस्मान खंय हांगा येवन ते पळोवन तोंड उक्तें करून ती पळया. धैर्य आसा तांकां. तांच्या जाग्यार तांच्या घरांत नेंगी बांदून घाल्लो पेटो सुने बोंगता वय मू. भायर येवन ते पळया भक्क केला पळय चिमटे पोंदाक तुक्क करून धांवता. तुमकां हें कळल्यार हांगा देवाची उतारी तुमकां समजता भाव भयणी. तुमी तांच्या घासाक लागीं वचनाका गेल्यार ते गोंगतात की ना. तुमी तांचे दिश्टी कितें पडना जाल्यार गोंकून दिता पळय. आनी आमी हांगा ससावन जाल्यार ते गोंगचे हांगा येवन दिता पळय. आयल्यार ते गोंगची काले म्हणटात बंद पडटा तांची तोंडाय. मागीर ते तुजे बरी म्हजे बरी आमचे बरी कोणा करशितात. तुका हरसीता हांव, तुका वर्णिता हांव, तुका वंदिता हांव, तुका नावाडटा हांव म्हणून तुजे सांगता म्हणजे सांगता ती गोंगचे आसले कितें करता. देखून आमी सांगचें तुमी फाटीं गेल्यार तुमी तांचे बरी जातात, ते हांगा येयल्यार ते आमचे बरी जातात. समजता. आतां तुमी जेजूशी आयिल्लीं फाटीं संवसाराक गेल्यार तुमी तांचे बरी जातात, पूण ते हांगा आयल्यार ते आमचे. तरी आतां तुमच्या हातांत आसा. तुमी फाटीं संवसाराक वसाचे की या तुमी आसल्या कडेन तुमकां सोदून तांणी येवन तुमचे बरी तांणी जायचे. ते तुज्या म्हज्या आमच्या हातांत आसा. हांव कोणाकय मेळूंक वचना. तुमी जाणात आदले जायते येजाक म्हाका मेळूंक हांगा आयले. हांगा आयिल्ल्या उपरांत तांकां कळ्ळें सगळें पळोवन ते विजमीत पावले. जर तर हांव तांकां मेळूंक गेल्लो तर म्हाका ते वट्टे आसले कशें पळय
लारां येताना लारां तर तुजे पांय सिरकल्यार तूं लाराक वाडटा की लार तुका वाडटा आं तरी तुमी समजून घेया आज ही कितें म्हणटा सत्र आहे तुमकां आनी कितें जालें त्या भायर सर्वेस्पर तुका एक घराणें बांदतलो म्हूण तो तुका आतां परगडता. ऐका सोरवेस पर तुका एक घर बांदतलो म्हूण बांदूंक ना. आज आमकां सोरेस्परान घरां बांदिचे घराणे मानचे हॅलो सोरेस्परान आमकां हांगा आयिल्ल्यांक घर बांदिचे घराणे मानचे वडल बाबा स्टॅनीन सांगलां 5 वर्सां पयलें तांच्या घराण्यांत आराणें आसलें खंय आराणें शिरलो मांडो पेस्तांक गोडतेल्यांक पेस्त उरल्यांक कितें आसता न्ही तुमी जाणात हांगा देव म्हणटा कितें म्हणटा दाविदाक सर्वेस्पर तुका एक घराणें बांदतलो म्हूण तुका एक घराणें बांदतलो. आमी सोरेस्परच्या घराण्याची जोचे पयलें पत्रा वचवा 4:4 भुरग्यानो घर बांदूंक तुमी मागा नाकात पयलें देवान तुज्या आनी म्हज्या आमचें कितें बांदिचें घराणें बांदिचें कुटुंब बांदिचें. एक 1 John chapter 4 verse 4 पूण भुरग्यानो तुमी देवाच्या घराण्याची आनी कसलें घराणें कसलें घराणें देवाचें घराणें. काल एकलो म्हाका मेळूंक आयलो फादर हे पूर आमची कोंकणी क्रिस्त मुसरी बहादर म्हणालो. काल एकलो आयलो म्हाका मेळूंक तूं खंयच्या कंपनी व्हडल्या कंपनीन काम करता देवाचो वांटो दिवंक आयलो शेजारची मुसरी पादर ही क्रिस्तांव म्हणली मुसरी पादर. हांवें सांगलें तो मोसोर पुसून वचत जाल्यार एकच वाट देवाचें उतार नाजाल्यार तो मोसोर. मागीर हांवें ताका ल्हानसो दाखलो दिलो आमी क्रिस्तांव म्हळ्यार बगू तूं बालदेन घाल्ल्या कुर्ल्या बरी म्हळें हांवें आमी क्रिस्तांव बालदेन घाल्ल्या कुर्ल्या बरी एकच एक कुर्ली भायर येवं दी पळया जाल्यार तुमी प्रयोग करा. जिवे जिवे कुर्ल्यान बालदेन घाला आनी एकच एक कुर्ली भायर येवं दी पळया कित्या भायर येना बरें गोत्ता फायद्यान वडले आतां न्ही म्हळ्यार पयलें सडतेल्यांक फायदन पूण क्रिस्ताचें जाल्यार तशें न्ही. हांवें कालच एक व्हिडियो पळयलो ल्हानशे मोटवे पांय ती गाडी रावयता कोणी रावयनात मागीर आनी एकली येता तिका हांगा बावळ्या सकयल येना पूण ती रिक्षा चलयता 2 काले म्हणटात ताका क्रॅचेस घालून इका पळोवन क्रॅचेस काडून येवन येता उखलूंक जायना म्हळ्यार इका बोळना आनी एकली ल्हान मोटव्या पांयांची तो दाळ आनी एकलो येता. हांकां दोगांयक पळोवन हांची परिस्थिती पळोवन कारा व्हडलो मनीस जाता. तो कारा वयता कारांतल्यान भायर येता आनी तिका ल्हान मोटव्या पांयाच्या भयणीक तो म्हणटा हांव फाटल्या बागेल उक्तें कर तो थंय न्हिदता धरणी न्हिदता आनी तो म्हणटा म्हज्या पाठीर चड हांव तुका उखलतां आनी वयर दवरता कसलें बरें करून उखलून वयर दवरता. एकल्याचे पांय मोटवे आनी एकल्याक बावळ्या सकयल बोळना क्रचेस घालून आसा पूण आनी एकलो बऱ्या मनीस एकलो बरो मनीस पळय केरळांत आवरायल्या वेळार जायत्यांनी तशेंच केलां. तुमी जाणात की केरळांत आवरायल्या वेळार जायत्यांनी मनशापण आसलेल्यांनी तांच्या खांद्यार म्हाताऱ्यांक जायत्यांक उदकांतल्यान उखलून व्हरून तांकां दोनीर बसयला. क्रिस्तांव म्हणल्यार ते वो शेगून ना क्रिस्ताचें जाल्यार मात्र वो शेगून. देखून वडोल आमच्या वेलिडान कितलें बरें मागलें न्ही कितें फायदो राग मोसोर 2 बरें नेसून मुकल्या भांगर बसलाय आनी क्रिसमस म्हणटाय कितलें बरें मागलें त्या भुरग्यान. देखून हांगा देव कितें म्हणालो कितें वाचलें तुवें तुझे दीस बरोवन तूं तुज्या पूर्वज सवे विशव घेतलोय. हे घराणें बांदतलो घराणें म्हळ्यार कुटाम. आमी सबाज जाण घरां बांदता कुटाम बांदिना. जायतीं घरां आसात पूण घरांत कुटुंबां नात. समाचिंतन पळया जायतीं घरां आसात पूण घरां आनी कुटुंबां नात. एकेका कुडांत एक एकलो टाम जाल्यात
हांगा देव म्हणटा तुका एक हांव घर बांदतालो न्ही तुजें हांव घराणें बांदतालो म्हूण तो तुका आतां परगडता आ, तुजे दीस बरोवन तूं तुज्या पुर्वज सवे विशेव घेतलोय तेन्ना तुजे संततींतल्या आतां हें घराणें म्हळ्यार कालें तुजेर मात्र न्ही तूं विश्वास रावले हांवें सांगलां न्ही किर्तन 120:8 साम 128 जो मनीस सरस्प्राब येता आनी ताच्या वाटेन चलता तो बागी तुज्या वावराचें फळ तुका मेळटलें मात न्ही तुजी पतीन फळां दीक दाखवली सारकी तुजीं भुरगीं तुज्या मेसा भोंवतणी जैतुनाच्या फांट्या सारकी कोणाक हें भाग फावो जातलें सर्वेस्पराक भिवून चलतल्यांक असले भाग फावो आनी जातले तेच बसयला हांगा दाविदाक तूं विशेव घेतलोय वय पूण तुजे उपरांत तुज्या संततींतल्या तुज्या कुडींतलो उत्पन्न जातल्या एकल्याक हांव तुज्या जाग्यार नेमतलो वळ्यान गी तुजें हें म्हळ्यार नितीचें स्वताचें राज हांव मुखार सावन व्हरतलो तुजें तां जल्म मारल्याक हांव तुज्या सिंहासनाचेर बसयतलो आनी ताजी राजवटकी थीर सांबाळटलो आनी ती राजवटकी कंत आसना मागीर ती राजवटकी म्हळ्यार ससनाच्या ससना कोणा मुखांत ती मुखार सावन वेता आमकां कळटलें कोणा ती राजवटकी देवान सरस्परान ताची राजवटकी चलयली दाविदा मुखांत्र सरस्परान ताची राजवटकी चलयली ताणें विंचून काडलेल्या प्रावाद्या मुखांत सरस्परान ताची राजवटकी चलयली ताणें विंचून काडलेल्या उपरांत राया मुखांत्र पण निमाणे सरस्पराची राजवटकी आतां हांवें मुखार सावन वेता काल एकल्या मुखांत्र राजवटकी पदवी आनी महिमा जावं तुका सोमिया जावं तुका दनिया जावं तुका क्रिस्ता राजवटकी पदवी आनी महिमा जावं तुका सोमिया जावं तुका दनिया जावं तुका क्रिस्ता कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा ताची ससनाच्या ससनाक पूण पयले हांगास हांवें सबार फावटी उल्लेख केला जेजू पूत दाविदासो जुजे पूत दाविदासो हांवें उल्लेख केला वय म्हळ्यार संवसारी मासा रक्तांतल्यान उपजाल्ली न्ही हांवें सांगलां न्ही जुवांच्या वांजेलांत अवस्वर 1:12 सॉरी अवस्वर 1:13 जॉन चॅप्टर 1:13 ती उपजाल्यान मासा रक्ता वरवीं न्ही मनशा सैंबा वरवीं न्ही देवाच्या कुशे वरवीं म्हणटा आयका देवाचे ती जल्मल्ली न्ही रक्ता मासा वरवीं वा कुडीचे सैमीक ओडणे वरवीं वा मनशाच्या खुशे वरवीं बगार देवा वरवीं आज हें घराणें हें दैवीक घराणें दैवीक कुटुंब हांगा तुमी पळयतात हें हांगा आमकां आसा जालां मनशाच्या कळ्ळें वाचलें रक्ता संबंदा वरवीं न्ही कुडीच्या सैमीक ओडणे वरवीं कुडीच्या सैमीक वडणे वरवीं न्ही मनशाच्या मनशाच्या खुशे वरवीं ह्या मनशांनी खुशी वरून न्ही बगार देवा वरवीं कळ्ळें आनी बेस्टन्स न्ही हें कोटाम चिंती नाका आतां जेरीन बांदला म्हणजे आनी कोणें आनी ना देवाच्या कुशे वरवीं हें तुका आनी म्हाका आमकां फावो जाला एक कोटाम जावं बापा आमी जमल्या एका ताळ्यान तुका गितां गायता एकाच काळजान तुजो मोग करता एक वोटा हें कोटाम देवाच्या कुशे वरवीं देखून आतां पाटी तो सलन्स घराणें हांव तुका बांदतलो आनी कितें जातलो तो म्हज्या नांवाक एक मंदीर बांदतलो 13वी वळ कितें म्हणटा तो म्हज्या नांवाक एक मंदीर म्हाका बांदतलो न्ही साबा जाणां मागीर तुमकां आयको मेळटलें देव म्हणना तो म्हाका एक मंदीर बांदतलो म्हणना म्हज्या नांवाक देखून आतां अपोस्तलाच्या कृत्यांत अवस्वर 7 वळ 40 आनी 7 तावन ऐका 40 आनी 6 तावन 40 आनी 8 पर्यंत Acts chapter 7 verse 46 to 48 कितें बरयलां न्ही दावीद देवाक मानवलो दावीद देवाक मानवालो आनी जाकोबाच्या देवाक जाकोबाच्या देवाक एक घर बांदूंक एक घर बांदूंक मंदीर बांदूंक आपणाक बाग फावो कर म्हणून देवा लागीं परत देवा लागलो लागीं तो परत लागलो पूण हें घर सलमावन पूण बांदलें दाविदान तें घर ताच्या नांवाक घर बांदूंक ना हें घर सलमावन बांदलें सॉरी सलमान खानान न्ही कोण सलमावान सलमावान बांदलें तरी पूण परमोन्नत देव परमोन्नत देव मनशाच्या हातांनी बांदलेल्या घरांनी जियेना सोलोमोन रायन बांदल्या रे देव ताच्या मंदिरांत बांदल्या मंदिरांत
देखून आतां पाटी 13वी वळ कितें म्हणटा तो माय का न्ही तो म्हज्या नांवाक म्हज्या केवल आणि ताच्या नावाक बांधलेल्या मंदिरांत हांवें सांगला न्ही गे खंयसर दोग वातेक सांगाता मेळटा थंयसर आसा हांव तांचे मोदेगात खंयसर दोग वातेक सांगाता मेळटा थंयसर आसा हांव तांचे मोदेगात येतलो रावतलो तांकां सांगा दितलो जिवितांचे भेसांवांनी वर्तें करतलो येतलो रावतलो तांकां सांगा दितलो जिवितांचे बेसावानी ये मागण्याचे साल कोणाच्या नांवा खातीर आमी केलां नाटक करूंक गी हांगा डान्स करूंक गी तुमचे खेळ कळूंक गी कित्याक ताच्या नांवाक वयमू ताच्या नांवाक आमी बांदला वयमू ताच्या नांवान सांगाता मेळटाना आमच्या सांगाता वय कोण आसा मातेवस वांजेला वसवर 18:20 मॅथ्यू चॅप्टर 18:20 कितें म्हणटा वो जागो आमी ताका ताज्या नांवा खातीर समर्पीत केला तर आनी ह्या जाग्यार ताच्या नांवान आमी सांगाता मेळटा तर जंय दोग वातेक खंय सर दोग वातेक म्हजे नांवी सांगाता मेळटात थंय हांव आसा ताच्या नांवाक समर्पीत जाल्ल्या जाग्यार ताच्या नांवाक म्हणून बांदिल्ल्या तूं मंदिरांत सांगाता मेळटात सांगाता मेळटा थंय हांव आसा तांचे मदगत 12 सांगाता मेळ्ळ्या देवास आमच्या सांगाता आज संजे क्रिसमस म्हणून रितीर सगळी जाली सकाळी 8 तो संजे 4 वरांपर्यंत 6 वरार या वचून बसया म्हळ्यार 12 ते देवास आहे ते ताच्या नांवाक उबारल्या थंय सैतानाच्या नांवान उबारला वय मग आनी थंय कोण आसा दूत निवडो सांगला ताणें भूत आनी कोण पळय आज कितलें समजून घेजय ताच्या नांवाक तो 13वी वळ तो म्हज्या नांवाक एक मंदिर बांदतलो म्हज्या नांवाक एक मंदिर बांदतलो आनी हांव ताचें सिंहासन तीर सांबाळटलो आनी हांव ताचें सिंहासन पळय म्हाका मंदिर बांदल्या रे म्हज्या नांवाक हांव ताचें सिंहासन सांबाळटलो हांव ताचो बापूय जातलो आनी तो म्हजो पूत जातलो पळया संवसारी न्ही संबंध न्ही बापोय तूं आमचो बापा सर्वांग मोगासो व्हडा मोगान जेक पळेवसो बापोय तूं आमचो बापा सर्वांग मोगासो व्हडा मोगान जेक पळेवसो हांव ताजो बापय जातालो तो म्हजो पूत जातालो आज कितलें गरजेचें आमी बाळकाक आनी खेळोवचें गरजेचें न्ही जोयो जंपी काडच्यो गरजेचें न्ही बापा आनी पुता मदलो संबंद आमी जोडून घेवचे बापा कितें तेजेसून कुर्सार न्ही गे बापा तुज्या हातान म्हजो आत्मो आज बापा पुता मदलो संबंद तुजो आनी म्हजो जायचे आत्मीक संबंद जेजू सवे बाप तूं म्हजो बापू आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपांत बाप आमचो बाप कितन 115 वळ 3 तुमचो देव खंय आसा आमचो देव आमच्या बापा कितन 115 वळ 3 एक वळ 1 तावन एका सॉरी आमकां न्ही सर्वेस्पर आमकां न्ही सर्वेस्परांनी आमकां बगार तुज्या नांवाक फावो कर महिमा तुज्या मोगा आनी विश्वासीपणा बसत तुमचो देव खंय आसा तुमचो देव खंय आसा अशें राष्ट्रांनी कित्याक म्हणचे आमचो देव सरकार आमचो आसा देव म्हणून थंय सांगला न्ही गे जेजून आमकां शिकयताना मागणी करून आमच्या बापा म्हणून सांगला जेजूनच बापाक उलो मारतना कितें म्हळें बापा म्हणालो वय मू हो संबंध भाव मेन आत्मीक संबंध बापा पुता मदलो संबंध देखून हांगा दाविदा कितें म्हणटा हांव ताचो बापय जातलो आनी तो म्हजो पूत जातलो तो गुन्यांव करीत जाल्यार मनीस वापरता त्या बोडयेन आनी मनीस दिता त्या मारांनी हांव ताका शिक्षा लायतलो बापायक भुरग्यांचेर अधिकार आसा की ना पूण भुरग्यांक बापायचेर अधिकार आसा हांव केदाळ्या सांगता आवय बापायक अधिकार आसा तुमच्या भुरग्यांक टिचरांनी पुलिसांनी मारूंक तांकां अवकाश करून दिनाकात घरा तो विदेशांत आनी परत हें लावन ना जाल्यार तुमच्या भुरग्यांक ल्हानपणार तावन हांगा देवाचे उतार सांगता एक बापोय कितें वाचलें हांव ताचो बापूय जातलो
मनीस वापरता त्या बडयेन मनीस वापरता त्या बडयेन आनी मनीस दिता त्या मारांनी मारहाणी हांव ताका शिक्षा लायतलो. इस्रायल प्रजेक शिक्षा लायली हांवें सांगलें न्ही तुमकां. खाली 11 दिसांची वाट पूण तांकां 40 वर्सां कित्याक भोंवडयलें वाट चुकोवन. कित्याक तांकां शिक्षा दिवयली. कित्याक बाय असले गांवा कालेबाक एकल्याक शिवाय उरल्यांक वचोंक पावो जावंक ना. सबार सांगती आमी जाणा जावेत कित्याक आमी ताका विश्वासी रावोंक ना देखून. कशें बडयेन ताका हांव कितें करतलो मनीस दिता त्या मारांनी हांव ताका शिक्षा लायतलो. लायतलो. तरी पूण तुजे मुखार हांवें पयस केलो त्या सावला वयलो म्हजो विश्वासी मोग हांवें काडलो तशें सावलात हांव न्हू देवान विश्वासी मोग काडलो. सावलाक दिल्लो पवित्र आत्मा देवान काडलो. देवूच उलयता. सावलाक पवित्र आत्मा दिल्लो वय अभिषेक केल्लो वय की न्ही सामुएलीन. पूण जेन्ना सावल दुश्ट जालो ताजे ते आसलो पवित्र आत्मा ताका सोडून वेता आनी एक दुश्ट आत्मा ताजे दिवन वय देवान तो मोग काडलो. पूण हांगा दाविदाक तावन देखून तो दाविदाक तावन तो देवाचे घरांनी उब जालो. परच्या शिकोवणी ती बाबा एंड्रून की कोणे उल्लेख केलो न्ही. जेजू पूत आब्रामाचो म्हूण सांगा ना. जेजू पूत माथ्या वंजेला वचवर 1:1 मॅथ्यू चॅप्टर 1 and verse 1. आब्रामातान विंगड जाल्ली परजा पूण ताजे उपरांत नोयाच्या काळार थोडे विश्वासी रावले. आब्राम विंगड जालो. आब्रामातान इजाकातावन जाकोबातावन 12 कुळी असल्यार इजिप्तांत आसतना ते परतून मिक्स जावन मिश्रणांत जावन परतून तांची कितें म्हणटा तपासणी जावन परीक्षा जावन पळया मागीर सबार काळा उपरांत दाविदा तावन मात्र देवाक मानवाल्ली परजा. जेजू क्रिस्ताची वंशावळी जेजू क्रिस्ताची वंशावळी ही तो पूत दावीद असो. कोण पूत दावीद असो. देखून तू भारती माये कितें म्हणटा दाविदाच्या पुता मुजी बीर मोत पाव. दाविदाच्या पुता म्हणटा तो. जुजेच्या पुता मुजी म्हणो ना. मरियेच्या पुता मुजी म्हणो ना. अले एक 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 सता आमकां सुये बरी तोपा जे भावा भयणीनो. न्ही जाय की जेजू कोण असो पुतो संवसारी रितीन मरिया न्ही. पूण हांगा भरती माय कितें म्हणटा दाविदाच्या पुता मुजी बीर मोत पाव. ताणें मात्र साबार कडेन न्ही दाविदाच्या पुता न्ही जुजेच्या पुता मरियेच्या पुता खंय ना उल्लेख मुजी बीर मोत पाव. म्हळ्यार देवान केल्ली भासावणी पळया. तूं जेतावणी घराणे हांवें ताका आवला कितें केलो कश्टिलो ताका हांवें ताजो कितें काडलो विश्वासी मोग हांवें काडलो तशें तशें ताचे वयले हांव तो काडचो ना. तुज्या घरान हांवतलो तो विश्वासी म्हजो मोग हांव काडचो ना म्हणटा देव. देखून आमी त्या घराण्याचे आतां दावीद आतां न्ही निमाणे सौदा तकल्यो परतून सौदा तकल्यो आनी निमाणे सौदा तकल्यो तें दिला न्ही वंशावळ वय मग कोण उब जाता संवसार असो सोडवनदार कोण ताका आमी स्विकार केल्यार हांगा म्हजो विश्वासी मोग हांव केदीं कसो ताचेर तावन काडचो ना. मात्र न्ही तुजे घराणे आनी तुजे राज म्हजे मुखार सदांच स्थिर उरतले आनी तुजे सिंहासन ससनांक तकतले. पळया न्ही बाबा आज देवान केल्ली ती भासावणी दाविदा मुखांतर आयच्या शुभ वार्ता म्हयन्यांत परतून आनीक प्रवाद्या मुखांतर देखून ते बरे आयच्या शुभ वार्ता म्हयन्यांत बरयलां ते कितें बरयलां जाकारेचे प्रवाद कीर्तन म्हळ्यार जाकारी हांगा पळया थंय फुडें केल्ली भासावणी हांगा आतां कशी जारी जावंक वाट उक्ती जाल्या. सोडवणेची वाट जेजू थंय कशी उक्ती जाता ऐका. लुकास वंजेला वचवर 2 ओळ अवस्वर 1 ओळ 60 आनी 70 आनी 9 पर्यंत. तो वळताचो बापूय पवित्र आत्म्यान भरलो आनी प्रवाद कर म्हणा लागलो. सदैव जावन सर्वेस्पर प्रवाद कर म्हणा लागलो. कोण जल्माला जाकारीक आनी एलिझाबेथीक. आतां जुवांच्या जल्मा उपरांत जाकारी प्रवाद करता. कसलो प्रवाद आतां वय प्रवाद जारी जाला की ना तुमकां दिसारा. जाकारीन केल्लो प्रवाद तसोच उरला गी आनी जारी जावंक आसा गे जारी जाला.
सोम्याची वाट तयार करूंक म्हणून कोणाक विसरलो आता ऐका तो प्रवाद. सदैव जावन सर्वेस्पर इस्रायलाचो देव ताणे आपले परजेची भेट केली. पहिले एलिझाबेथीची भेट केली कोणे सरस्परान वय मू आणि एलिझाबेथी मुखांत कोणाक ताणे अस्तित्वा काढलो जो मग परतून सरस्परान भेट केली मोरयेची वय मू तिका तयार केली कोणाक हाडूंक जेजूक संवसाराक हाडूंक भेट केली आणि तिका सुटका दिली. ताणे आपल्या साकरा दाविदाच्या घराण्यांत एक शतीवंत सोडवंदार आमच्या खातीर उठयला. सोडवंदार सोमी मोजो सोडवंदार सदांच आमचो बुजवंदार राखता आमकां हर एक दिसा देवन ताजो आधार. सोमी मोजो सोडवंदार सदांच मोजो बुजवंदार राखता आमकां हर एक दिसा देवन ताज. देखून आज तुझे ते म्हजे ते आमचे ते वो भावार्थ थीर जायचे तुजो आनी म्हजो आमचो सोमी कोण सोडवंदार कोण कितले सोडवंदार आसा तुका एकलोच जेजू म्हजो सोमी जेजू म्हजो धनी जेजू म्हजो सोमी जेजू म्हजो धनी मोग केल्लो जीव दिल्लो म्हाका तासो मोग दिल्लो जीव दिल्लो एकलोस म्हजो सोमी एकलोस म्हजो एकलोच भाव भयणी पयलें आसले साबार न्ही तशें पळय तुमकां पयलें संवसारांत मस्त इश्ट आसले तशें पण आतां तुमी कोणाक इश्ट केला एकल्याकच कोणाक तुमचो सोमी केला एकल्याकच कोणाचेर तुमची पाती न्ही एकल्याचेरच तितून पर्यंत तुमच्या भावार्थान तुमी थीर रावचे ना आनी कोणी तुका सोडूंक शकना. जेजू बागार तुका या म्हाका आमकां कोणूच सुटका दिवंक सोडवून दिवंक शकना. एकलोच तो देखून आतां कितें वाचलें ताणे आपल्या साकरा दाविदाच्या घराण्यांत एक शतीवंत सोडवंदार आमचे खातीर उठयला. शातिवंत सोडवंदार जेजूचा शातिवंत सोडवंदार मायटी रिडीमर तो मात्र सोडयता. शिरापांतले चड मालदिसांतले सर ताच्या नालिसांतले सर ताच्या पातकांतले सर ताच्या वायटांतले सर ताच्या काळोखांतले सर ताच्या खोट्यापणांतले सर ताच्या अमर्यादेंतले सगळे तो एकलो मात सोडूंक शकता आनी कोणी न्ही. देखून आज हें सत जाणा जाल्यार प्राण सांगलां न्ही जायते आमी बंद केलां तें कावन्सिलींग बंद केलां कित्याक कोणी कावन्सिलर तुका आनी म्हाका आमकां सोडयना. कोण सोडयता जेजू सोडयता जेजू सोडयता म्हाका आनी तुका तुका आनी म्हाका जेजू सोडयता जेजू सोडयता जेजू सोडयता म्हाका आनी तुका तुका आनी म्हाका. जाकेवा कोणे सोडयले पातकी घातकी जाकेवा कोणे सोडयले ह्या बिचारीन जावन आसल्या मरी मागदलेना कोणे सोडयले 3 पुटी नेगार केल्यार परतून काकळू तकून पेद्रू कोणे सोडयले एकलोच सोडयता आनी कोणी सोडयना तुका. देव तुज्या खंयच्या बांदपासान तूं आसा तुका आतां तुज्या मती घेता त्या बांदपासांतले त्या कश्टांतले त्या सर ताच्या वायटांतले विघ्नांतले अनवारांतले अपयांतले दुस्माच्या हातांतले शेतांच्या पासांतले ताळण्यांतले एकलोच सोडयता. देखून आमच्या बापा मागण्या निमाणे आमी कितें म्हणटा आमचो दीस पडतो ग्रास आमकां दी आनी आमचेर सुकलेल्या आमकां तशें तूं आमची पदकां मुगोर आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां कोण निवारता. निवार म्हाका जेजू वायटांत हांव तूं निवार सांबाळ म्हाका जेजू सदांच म्हाका सांबाळ निवार म्हाका जेजू वायटांत हांव तूं निवार सांबाळ म्हाका जेजू सदांच म्हाका. आसा एकलो निवारूंक सांबाळूंक सोलोवंक बुजोवंक धैर्य दिवंक बा कितें जाय तें करूंक. देखून वडल आमच्या भयणीन एल्सीन मागलें न्ही इतलीच आसा ती. पूत खंय गुजरातांत आसा बारोडांत आसा बारोडा बडची म्हणटा पूत खंय आसा
गुजरातांत बरोडांत आसा केदार फोन करून विचारता बरोडा मामी म्हणटा बरची येरुल्ले रन्ना ಒಟ್ಟಿಗೆ हां देखून तुमकां कोणी विचार बरोडा बरची बरोडची सांगा हेलेन बाय आसता आसता ती म्हणटा बरोडची म्हणून येदो म्हणून भले भले म्हणटाली आसता हेलेन बाय कितें म्हणटा बरोडची येरुल्ले रन्ना ಒಟ್ಟಿಗೆ कुंचिगे कोणतार आमकां शिकयलें न्ही बीग जेच्या भावानी हांगा येवन येसू उरलेर म्हणून येसू बाईदेर बत पोयर बाईदेरा उंतेर बाईदेर आता राव कायला कसो गायला सोमी देव म्हज्या घरा आज आयलो सोमी देव म्हज्या घरा आज आय सोमी देव म्हज्या घरा जायलो राय सर्गीसो म्हजो इश्ट जाल सोमी देव म्हज्या घरा जायलो राय सर्गीसो म्हजो आयला रावंक जेजू आयला म्हज्या काळजांत आयला म्हज्या काळजांत हांव तोस्ता जेजू रावला म्हज्या मनांत रावला म्हज्या मनांत उल्हास आयला आनी रावला वय धांवला थोड्यांक भोवशा भक्त धांवला म्हणून म्हाका भक्त 27 वर्सांतून आयला मात रावला आनी रावनूच आसा हे सत देखून कितलें खरें पळय हो प्रवाद केल्लो जाकारे मुखांतर जारी जाला म्हज्या जिवितांत हांव स्विकार करता तुमी स्विकार केल्या तुमकां तो आं आनी जसे काळा उपरांत काळांनी आपल्या भाग्यवंत प्रवाद्या मुखांत ताणें बसयल्लें बसयल्लें बसवणी पाळल्या बसवणी जारी जाल्या देखून बसयल्लें बसयल्लें म्हणून बसयलां न्ही म्हणून तुवें बसयल्लें मेळ्ळां ಕನಸು ನನಸಾಗಿದೆ ಒಯ್ಮು ಮನಸ್ಸು ಉಲ್ಲಾಸದಿಂದ ತುಂಬಿದೆ ಕನಸು ನನಸಾದ ಮೇಲೆ ಮನಸ್ಸು उल्हासभरितवाಗಿದೆ तें कळटा तुमकां तशें जायचें हो प्रवाद कितें जाला आज जारी जाला देखून तुजें आनी म्हजें आमचें मन मनस्सु उल्हासभरितवाಗಿದೆ आनी कितें सोडयता म्हूण आमकां दुस्मानाच्या हातांतली सोडयता म्हूण बसयलें सोडेल हांगिना आत्तां म्हणलें न्ही दुस्मानाच्या जेजून म्हाका सोडयलें दुस्मानाच्या इजातावन जेजून म्हाका न्ही आमकां दुस्मान ना दुस्मानाक आमी आसाव जावं बरो समजता तुमकां म्हाका दुस्मान नात पूण दुस्मानाक हांव दुस्मान जावन आसा जावं बरो म्हाका कांय फरक पडना तुमकां पडटाय हांव दुस्मान आहे तुमचो ना न्ही तुमी म्हजे दुस्मान न्ही भिये नाका आनी कोणाक हांव दुस्मान जाल्यार म्हाका कांय फरक पडना म्हाका दुस्मान नात दुस्मानाक ताणें दुस्पाट आयलां आनी कितें केलां आनी आमकां द्वेशितल्या सर सक्त्यांतली कोण पळय म्हाका द्वेशीता तांचे तांणी म्हाका विंगड केला ती द्वेश करून देशांतच आसात म्हाका ताणें विंगड करून ताज्या मोगांत दवरलां पळय न्ही द्वेशितेल्यांच्या हातांत हांव न्ही तुका म्हाका आमकां निवारलां देखून द्वेशितेली आमच्या संगातानात आमकां पळोवंक मेळनात या आमकां उलोवंक मेळनात मात्र न्ही तांकांय आमी मेळना पळय न्ही ते कोणी तुमकां द्वेशिता जाल्यार उडोवल्यान सांगलें न्ही गोंगच्या पेट्या मुखार तुमी वचनाकात गेल्यार कितें जाता आनी किसड गोंगता मुखार तो वचना जाल्यार आनी कोणा पळोवन तो गोंगता तुका कितें म्हाका कितें पळया कितल्यान तूं आसा आमी तसो चडे फाटी घासान पडटा कोण गालें उलोवन आसात खाली उलयलें कितें उलयलें मागीर तें सुरू जाता तांकां उलोवंक सोड आमी आमची वाट दनवेची बरी वय मू जायते आमच्या हातांत आसा तुमचें समाधान तुमच्या हातांत आसा न्ही आनी कोणाच्या हातांत ते लढाय करतात म्हण तुवें तिके न्याय करूंक गेलो कळ्ळें म्हळें तूं कोण रे म्हण परतून आयलो तुजेर आंगार काटान पडोवन दिता मान पडोवन दिता कितें करून तूं पडनाका वय मू तुवें पडल्या मागीर तुवें दुस्मान जाताय दोगांसून एकल्याचो दुस्मान खंडीत एकल्याचो इश्ट जाल्यार आनी एकल्याचो दुस्मान तें वचना जाल्यार ना कोणाचो इश्ट ना कोणाचो तूं स्वतंत्र पळ्या न्ही जेजू ते रावचें म्हळ्यार अशें भाव बीन आनी आदार दिवन व्हरता म्हूण दयेन आमच्या पुर्वजांक उगडास दवन सदां आपणे केल्ल्या पवित्र सोल्ल्याची पेट थंय तम्मांत आसली केल्लो सोल्लो उड आसा काडटा तितलेंच
परत परत पूण तो सल्लो सोडयतलो म्हणलो सल्लो सोडयला हांगेना हां आतां ती आर्कपेट धरून रावाजे की त्या आर्कपेटीन केल्लो तो सल्लो जेजू थंय तो जारी जाला जेजून आमकां सुटका सोडवून दिल्या म्हणून आमी खंयचें धरून रावाजे कित्याक तो टायम वेस्ट आमकां खोलो सल्लो खोलो कितें केल्लो तो केला जारी जाला पळय मू ती बसवणी ताणें पाळल्या आनी त्या बसवण्या प्रमाणे सोडवून धार आमकां तुका म्हाका आमकां मेळ्ळा आज पळया न्ही गे आमकां हर एक घडी सोम्याच्या एकवटांत आसून रावंक जियोंक कितलें फावो जाला तांकां बसवणी केल्ली पूण आमकां ती पळोवचें भाग देखून हांवें सांगलां न्ही गे जें कितें आमकां प्रत्यक्ष जालां म्हणटा देवाचें उतर जुवांचें पयलें पत्र वचो 1 वळी 1 आनी 2 1 जॉन चॅप्टर 1 and verse 1 and 2 जुवांचें पयलें पत्र वचवारी 1 वळी 1 आनी 2 आमी आतां जिविताच्या शब्दा विशयान उलयता तो आरंभातावन आसलो तो आमी आयकला आमच्या दोळ्यांनी तो देखला वय आमी तो पळोवन आमच्या हातांनी आपडला जिवीत प्रत्यक्ष जाला जेजू तें जिवीत प्रत्यक्ष जाला आज तो संतोष तुका आनी म्हाका आमकां जें कितें बसयलें वर्सां कितलें म्हणून हजार वर्सां पयलें तें तुका आनी म्हाका आमकां फावो जाला कशी तुज्या आवयनी बापायन पुर्वजांनी बरयल्ली तुजी हें तुज्या नांवार आस्त तुज्या नांवार रेजिस्टर जाल्या ती कोणाची जाल्या तुज्या बापायची की तुजी त्याच भाशेन हें म्हज्या नांवार जालां म्हणटात न्ही घर म्हज्या जागो म्हज्या गाडी म्हज्या त्याच भाशेन आज जेजू थंय तुका आनी म्हाका आमकां अशें जिवीत आमच्या नांवार जालां देखून सास बांबयन ओ भावार्थ ह्या भावार्थाक साक्ष जाय आनी येन्स ते फर्मान उक्त्यान ताणें सपत घाल आमच्या बापा आब्रामा लागीं केल्लें कितें तें फर्मान केल्लें मुखली वळ सोडयतलो म्हूण आमकां आमच्या दुस्मानांतावन आनी फावो करतलो म्हूण आमकां भियाविने ताची सेवा करूं देखून वडोली दोगांनी उल्लेख केलो तो इजायाच्या बुकांत अवस्वर 40 आनी 1 वळ 10 दोगांनी वडो अर्गां दिताना ते उतार काडून सांगलें न्ही कितें म्हणून भिये नाका म्हज्या बाळा असाय तो म्हज्या जेजूक वळख केल्ल्या उपरांत खरेंच जेजूक सोमी सोडवून आमी स्विकार केल्ल्या उपरांत आमचें भें गेलां हांगेना बेंबेरांत म्हाका ना कंत म्हाका दोशीना धैर्य दिता म्हजो जेजू वय मग वय की न्ही ल्हानशा हिंडा तूं भिये नाका बाळा म्हज्या तूं नाका ल्हानशा हिंडा तूं भिये नाका बाळा म्हज्या तूं खावजे नाका म्हज्या पुता तूं घाबर नाका पावता तुका गरजान तुज्या म्हज्या पुता तूं घाबर नाका पावता तुका लुकास वंजेला वसर 12 वळ 32 लूक चॅप्टर 12 वर्स 32 ल्हानशा हिंडात तूं कांय भिये नाका पळया न्ही गी सोमी तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत आयिल्ल्या उपरांत हें जारी जालां हें सत आज निजाय की जिवीत जालां कितें म्हळें ल्हानशा हिंडा तूं कांय भिये नाका तुमकां आपणाचे राज दिवंक तुमच्या बापाक बरें दिसलां राज दिलां दाविदाक बसयलें तें सर्गीचें राज आमकां फावो जालां जेजू थंय राज सर्गीचे देवा बापाचे पोरजोळीत ते सोबीत मोतयाचे तयार केलां आमकां देवान मोगान तें सासणीक तें आमचें बिडार या तुमी मिसून काडल्यानो बोगा तुमी संत म्हज्या भुरग्यान तयार केलां तुमकां वर्त्या संतोषान अधीन दिलां तुमच्या वर्ता कशें आमकां प्राप्त जालां पळया दुबावगी जेजू तें प्राप्त जालां गी ना प्रत्यक्ष जालां गी ना बसवणी खरी जाल्या गी ना फोटकी प्रवाद्या मुखांत उलयल्लें उतार फोटकी सत सत तुमकां सुटका दितलो म्हणल्यार सो अर्थ हो सत तुमकां सुटका दितले म्हणल्यार सो अर्थ हो ही सर सतां तूं जाणा जाताना सत म्हळें कोणें
हांव सत म्हळें कोणें जुवांस म्हणजे स 14 वर्स हांव सत वाट आनी जिवीत म्हळें कोणें तर जेजू जावन आसा तें सत आमकां सुटका दिता ऐका हांवूच वाट हांव वाट सोडवून येची न्ही हांगा तावन खंय दुबाय वेची थोड्यांक जेजू सरची आयल्या उपरांत वाट उक्ती कर वाट दाखय तूं वाट दाखय म्हाका दुबाय वसोंक वाट दाखय म्हाका म्हणटात थोडी हांगा जेजू सरची आयल्या उपरांत दुबाय वेची वाट या आनी खंय अमेरिका वेची वाट विचारनाकात हांगा जेजू सरची आयल्या उपरांत सदांच कसली वाट सोडवणेची वाट सुटकेची वाट संतोषाची वाट जिविताची वाट उल्हासाची वाट बोगसाण्याची वाट एकच वाट तू सोम्या एकच वाट तू दनिया एकच वाट तू सोम्या एकच वाट त्या म्हज्या कंतारांत कितल्यो वाटो उक्त्यो केल्यात पळयात तुमी वचून नियाळ करा म्हाका जिविताची सेवा म्हाका जैताची म्हाका सोडवणेची म्हाका धैर्य दिवची म्हज्या भावार्थाची म्हज्या बरवशाची म्हाका शांती दिवची आसा ती लांबायक तुका शांती जाय वाट कोण सुटका जाय वाट कोण उल्हास जाय वाट कोण बक्षाना जाय वाट कोण धैर्य जाय वाट कोण जेजू जावन आसा ही सोडवणेची वाट उक्ती जाल्या भाव भयणीन ताजे उतर सत मानताय तर ही वाट उक्ती जाता देखून ही सतां जेजू थंय जारी जाल्यांत तूं जेन्ना मानून घेताय तुजी करून घेताय तुका वाट उक्ती जाता सोडवणेची वाट उक्ती जाताच थंय जिवीत राखून आसा देखून जेजू म्हणटा हांवूच तें जिवीत सत हांव मानून घेताय वाट उक्ती जाता तुका खंयची जिविताची राखून आसा तुका जिवीत जिवीत जोडीचे तशें आमी देखून सोडयतलो म्हणून आमकां आमच्या दुस्मानांतावन आनी फावो करतलो म्हणून आमकां भियाविने ताची सेवा करो भियाविने जेजूची सेवा करूंक भियोवची गरज लज येवची गरज या खामची गरज आनी जेजू खातीर साक्ष दिवंक येता आनी भियोवची गरज साबार जाणें म्हणून पयल्यो पुटी आयलो म्हणून हांगा वयर येवंक धैर्य जाय 1 मिनीट उलयतना तुमी सगळे कामतात आमी हांगा सगळो दीस बरो उलयता आमी हांगा धरून कामता कोणें धैर्य दिलां धैर्य दिवच्या आत्म्या भेमोजें दावंडाय बुजोवच्या आत्म्या कोंत मोजेन धैर्य दिवच्या आत्म्या भेमोजें दावंडाय बुजोवच्या आत्म्या भियाविने ताची सेवा करूंक उडोले बाबा आश्टानीन बरें सांगलां तुमकां कोणी सेवा करता जाल्यार कश्ट आसात पूण कश्टांक आमी भियेना निंदा आसा निंदेक आमी कित्याक निंदेक आमी भियेल्यार आमी आमचो मान आमचो अभिमान आमकां सन्मान आमकां अंस मुखार दवरून आमी जियेता म्हणून साबार जाण सुम्याचे सेवाक तशें जियेतात मालाकीच्या बुकांत 2 वळी 1 ते 3 ऐका कसली उतरां प्रवाद्यान वापरल्यांत ते आयकल्यार सोम्याच्या सेवकांनी आपली भियेची ह्या जाकांनी मात्र न्ही सोम्याच्या सेवेंत आसल्यान भियेची ऐका मालाकीचो बूक 2 वळी 1 ते 3 कितें बरयलां कोणी आयकोना जाल्यार आयकोन तुमकां शिरीन सुकोवंक ऐका आणि आता याजकानो ओ आदेश तुमचे खातीर पळय आनी कसलो आतां याजक म्हणटा काली लोक घाल्ले याजक म्हणून चिंती नाकात सोम्याच्या सेवेंत आसलेल्या हर एकल्याक तुमी याजकानो सेवा करूंक मुखार आयल्या लेवी तांबरी सोम्याची सेवा करूंक मुखार आयिल्ल्या न्हू ऐका ओ आदेश तुमचे खातीर ओ आदेश तुमचे खातीर तुमी तो आयकना जशात जाल्यार म्हज्या नांवाक महिमा दिवंक तुमी निर्धार घेना जशात जाल्यार नांवाक महिमा दिवंक पळय आनी देखून ताच्या नांवाक महिमा दिसान आमकां कोणाची भिरांत म्हाका काल तेका एका याजक भावान म्हाका काल म्हणटात नातालां फेस्ताची शुभाशय दिल्यात हांवें ताका पाटी जाप दिल्या मे गॉड ब्लेस यू नॉट ओन्ली ऑन क्रिसमस डे ऑल थ्रू आउट युअर लायफ म्हणून काल क्रिसमसा दिसा मात्र ब्लेसिंग्स न्ही तुज्या सगळ्या जिवितांतल्या स दिसांनी देव तुजेर आशिर्वाद घालून दी म्हणून तुमकां एका दिसाक मात पुरो न्ही आमकां सदां वय मू हांगा देवाचें उतर कितें म्हणटा
तुम्ही तो आयकना जशा जर जाल्यार तर म्हाका महिमा दिवंक तुम्ही ऐकना जशा जाल्यार म्हज्या नांवाक महिमा दिवंक तुम्ही निर्धार घेना म्हज्या जशा जाल्यार नावाक महिमा दिवंक तुम्ही जर तर निर्धार घेना जशा जाल्यार घेना जशा जाल्यार उलयता तो दलबरसो उलयता सर्वेस्पर तो दालबरसो सरस्पर हांव तुमचेर शिराप घालतलो पळय आनी देव म्हणटा म्हाका महिमा दिवंक तुम्ही पाठे सरले हांव तुमचे शिराप घालतलो आनी तुमच्या आशिर्वादाक शिरापतलो मान्य तुम्ही कोणाचे आशीर्वाद गेले ताकाय शिराप घालतलो खरेंच हांव शिराप घालतलो अरे पळय आनी मला की मुखार देव कशें उलयता तुम्ही कोणाचेर आशीर्वाद घालता ते तांकां आशीर्वाद मेळचो ना बदलाक तुमचे शिराप पडला देखून कोणाचेर तुमी आशीर्वाद घालता तांकांय शिरापूच पडटलो कित्याक तुमचे मदलो कोणूच असलो निर्धार घेना आं पळया हांव तुमचो बावळो मोडटलो बावळो मोडटलो आनी तुमच्या तोंडाचेर शेण उडयतलो शेण उडयतलो म्हणजे तुमच्या उत्सवा वेळार भेटयलेल्या मनजातीचे शेण पळय आनी देवाक महिमा दिनासतना जर तर आमी आमचे उत्सव आमचे संबंध काले म्हणटात सॉरी आमची पेस्तां परबा करता हांगा देवाची उतार सांगता शेण उडयतलो खंयचे शेण उडयतलो म्हणजे तुमच्या उत्सवा वेळार भेटयलेल्या मनजातीचे शेण आनी तुमकां म्हजे मुखले भायर धांवडयतलो पळय आनी देवाचे उतार हे प्रवाद्या मुखांत मालाकी मुखांत देखून तो हांगा भियाविने सेवा करतना कोणाचे भे नाका हांव म्हज्या सोम्याची सेवा करता आपले हांव सोम्याची साकर जुजे कडेन काजार जावच्या पयलेंत म्हाका गर्भ सांबावल्यार म्हाका भेना बिरांत ना कित्याक कोणाची सेवा कोणाची साकर हें जायचें सामाजीक भियोवन समाजांतल्या फुडाऱ्यांक भियोवन आनी कोणा वडिलांक भियोवन तुवें येयल्या सोम्याची सेवा करूंक जायना भाव भयणीन देखून तूं फाटल्या 27 वर्सां जावन हळे धैर्यान आसा अंकारान न्ही गर्वान न्ही कित्याक सेवे खातीर आपयलां तुका आनी म्हाका आमकां आनी कितें जातलें फाटी हे पवित्रपणान आनी नितीन ताचे मुखार चलोवंक सगळी आमची जिणी सरासर हे कळ्ळ्या उपरांत जिणी सरासर निमान श्वास पर्यंत वडोली सांगलें वय वडोली आसा आमकां रिटायरमेंट ना म्हणून आसा जिणी सरासर नितीन चलोवंक आनी पवित्रपणान चलोवंक भियाविने जिवंक सेवा करून जिवंक तूं खाली थोड्या दिसां खातीर रितीर एक म्हणून येनाकात बाबा हांगा तुमकां तशें तयार करना जिनभर लायफ लाँग म्हणटा सोम्यासो एकवट लायफ लाँग आतां हांगा जालें उपरांत परतून संवसारा फाटीं गेल्यार तुमी होगड्या येतात आनी परत जोडूंक कस जातले देखून आनी कोणी म्हाका मेळ्ळ्यार हांवें सांगलें आनी कस जातलें तुका मेळिल्ले होगडायले न्ही गे परत जोडूंक कश्ट जातले आमची कशी भलायकी बिगडल्यार पळय परतून भलायकी जोडूंक आमकां जायत तो त्याग करूंक पडटा वय मू थोडें खावंक नजो थोडें पिवंक नजो थोडें करूंक नजो ताचें बागोवंक नजो थोडें उखलूंक नजो वय मू कित्याक करम आसतना आमी केलें देखून करम आसतना आमी उडोवन काल म्हणटात पडोवन जियेले आमी देखून आमचें तशेंच देखून सतान आनी नितीन चलोवंक आनी तुका बाळा परमोन्नतसो प्रवादी म्हणटले सोम्या मुखलान ताची वाट तयार करूंक तूं वेतलोय कोणा विशयांत तें जुवां बाबतीचा विशयांत सोम्याची वाट तयार करूं म्हणून ताका विंचलेलो आनी धडलेलो सोम्याची वाट तयार करूंक म्हणून तूं वेतलोय पातकांच्या बक्षाण्या वरवीं लापची चडवून ताच्या परजीक तूं कळीत करतलोय देखून कितें म्हणून सांगलें आरण्यांत कितें म्हणून बोब मारला ताणें माती वचो वंजला वचो 3 वळतीन आरण्यांत एक ताळो बोब मारता सोम्याची वाट तयार करा मात्र न्ही करा मात्र न्ही तुमची पातकी जिनी वास वास थंय तुमची पातकी जिणी बदला तुमची पातकी जिनी बदला 2 आनी 3 कित्याक सर्गींचे राज लागीं सर्गीचे पावला राज लागीं पावला ताचे सुशें ते इजाया प्रवाद्यान सांगलें कितें तें अरण्यांत एक ताळो बोव मारता आरण्यांतलो ताळो कोण निमाणे हांगा आसा ते वाचते 80 लूक आनी तो बाळ वाडलो आनी आत्म्यान बलिश्ट जालो पवित्र आत्म्यान बलिश्ट जालो आनी इस्रायलाक आपण परगट जातलो तो दीस पर्यंत तो अरण्यांत रावलो अरण्यांतलो ताळो पळया सोम्याची वाट तयार करचे खातीर सर सेवकांचें काम तेंच आतां हांगासर जाल्यार हांव सेवा दिता म्हज्या सांगा तयार सेवा दिता जाल्यार आमचें काम कितें सोम्याची वाट सोमी तुमच्या जिवितांत येवची वाट तयार करूंक तितलेंच
जेजून तुमच्या जिवितांत प्रवेश जायचे तुम्ही परस्पराक स्वीकार करची वाट तयार करचे का तितलेंच तुम्ही जेजूक स्वीकार केल्यार जालें म्हणजे काम कशें पळय एक एजंट पुरो तुजे पुरो ट्रॅव्हलाचे पुरा रिक्वायरमेंट करता आनी करता आं तुका खंय मंगळूर एअरपोर्टांत दुबय एअरपोर्टाक पावोवचें पुरा अरेंजमेंट करता तशें हांगा थावन खंय पावचे तुमी आमचें कितें काम हांगा आसल्या देवाचे उतार दितले जावन दी गायन करतले सेवा दितले वाचतले कोणी आसूं न्ही तुजी आनी म्हजी कितें सेवा हेरांक जेजू सरशी हाडची एकच वाट ह्या जेजूक तुमचे सरशी येवंक वाट तयार करची ह्या तुमी जेजू सरशी येवंक वाट तयार करची तूं एक मेट करता ना तो 2 मेटां करता न्ही जाकोबाचें पत्र वाचो 4:8 जेम्स चॅप्टर 4:8 तूं देवाक लागीं सरतो तुका लागीं सरतलो म्हणटा देवाचे उतार देवाक तुम्ही लागीं सरा तुमी देवाक लागीं सरूंक वाट आणि तो तुमकां लागीं आनी सरतलो. देव तुमकां लागीं सरतलो म्हणली वाट तुमकां दाखोवंक पटये हेच्या शुभ वर्तमानेक अधिक मोवाळ काकोळत आमच्या देवाची उन्नती तावन सूर्यो आमचे वयर उदेसो करची. सोयरे वचपाची काकलूत राखोण आसा तुजी पातकां तूं स्विकार करता तर पातकी जिणी बदलता जाल्यार तुका या म्हाका सोडूंचे म्हळ्यार काले काकलू दाखोवंक येवची तूं कश्टात आय आमी वचता निर्गमाच्या बुकांत वचपत 3 आनी 7 बूक ऑफ एक्झोडस चॅप्टर 3:7 काकलू दाखोवचे म्हळ्यार तुजे कश्ट पळोवन तूं बंदड्यांत आसाय बंदपासांत आसाय कश्टांत आसाय देखून देव कशें येता तुका सुटका दिवंक सोडून दिवंक ऐका आणि सर्वेस्परान म्हणलें हांवें इजिप्तांत म्हजे लोकांचे दळदीरपण पळयलां. आतां आमचें दळदीरपण तो पळोवन आसा तुजें म्हजें आमचें दळदीरपण तुजें म्हजें आमच्या पातकी जिविता वरवीं आमचें दळदीरपण तो पळोवन आसा. तांकां दग दितल्या अधिकाऱ्या तावन आतां तुका आनी म्हाका आमकां कोण इजिप्तकार दळदी कालें दग दिनात तुका आनी म्हाका आमकां दग दिता कोण आमच्यो खोट्यो संवयो आमच्यो वायट संवयो आमची चिंतना तुका आनी म्हाका आमकां दग दिता कोण आमची इश्टगात तुका आनी म्हाका आमकां दग दिता कोण तुजो वरबसो खानासो या जेवणासो न्हेसनासो या पिवनासो तुका आनी म्हाका आमकां दग दिता कोण तुजे म्हणजे आमचे दोळे तुका आनी म्हाका आमकां दग दिता कोण कुडीच्यो ओडण्यो आज तुका कोण दग दिता म्हणल्यार तुकाच तूं विचार कसली दगदनी तूं भोगून आसाय कसले बंदपास तुजेर आसात कितें जाता तांकां दग दितल्या अधिकाऱ्या तावन सुटका मेळचे त्या खातीर दग दितल्या त्या सवयांत तावन सुटका मेळचे बाबा खातीर रॉबर्टान बरें मागणें केलें न्ही हांव पयलें जाल्यार ह्या वेळार या इश्टा सांगाता बसून बाटली ओपन करतो म्हणून मागीर साक्ष दिवंक आसा ताका साक्ष दितलो तुमकां कळटलें देव दग दितात थोड्यांक न्हीद दग दितात हांव वय थोडे हालसाय दग दितात आनी थोड्यांक चिन्ना दग दितात थोड्यांक बोशायचे रातीचें कार्य दग दितात घरा वचून न्हांवन कसली ड्रेस घालची म्हणून क्रिस्ताचो मोग तुमकां आसा जाल्यार ह्या सद दगदानी आतां तो तुमकां निवारता बांबय आनी तें पुरा सोडयता कोण ह्या बंदड्यांतले या काल्या वत्ताडांतले सोडयता कोण तो आनी कितें निमाणे अंधकारांत आनी मरण सावळ्यांत जियेतल्यांक उजवाड दिवच्याक पावलां आमची समाधानाचे वाटेर चलोवन वचच्याक. समाधानाच्या वाटेर सदांच एका घडयेनी समाधानाची वाट कशें हायवे आसल्या पळय आमकां ड्रायव्ह करूंक बरें जाता थंयच खंय पणकुले आसल्यार डाडा बडा डाडा बडा डाडा बडा समाधानाची वाट तुज्या जिवितांत ती समाधानाची वाट उक्तीच जाल्या गी म्हणल्यार तुका आसतो विचार या तूं आनी कित्या म्हणटात पणकुल्यांत वयर चडण्यांत पणकुल्यांत वयर चडण्यांत तत्त देंवन वयर सकला देंवन आज सकाळीं समाधान मागीर दनपारा उपरांत गेलें न्ही गे तशें आसा जाल्यार तुजें जिवीत तुजी सोडवून तुका आनी केला भोवंक ना केन्नाय आमी शांतयेंत समाधानान केन्नाय संतोश उल्हासान केन्नाय उजवाडान केन्नाय मोगान केन्नाय आमी सोम्याच्या कुरपेंत आसाव जाल्यार आमी सुटका जोडून आसाव जेजून आमकां सोडयला मात न्ही जेजूक आमी धरना आसाव जेजूक आमी नेसवन आसाव जेजूक आमचे थंय येवन बिडार करूंक आमकां आमी तयार करना आसाव तेंच भाग तुजे म्हजे आमचे सर्वांचे जावं दी म्हणून मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. भेटतावही काणी बापा उंड्या वायनाची भक्तीन समर्पितावही
म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो, म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जा म्हूण तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानक आनी महिमेक आमच्या नेके शुभेच्छा दावाक सर्वेस्पर मानून घे. सर्गीच्या बापा, तुझ्या प्रवाद्या मुखांतर बसयलेलो तो सडवंदा जेजूस म्हणून आमी खऱ्या काळजान सत मानून ताच्या त्या एकवटांत आसूंक आनी ती सडवण जोडून त्याच सडवणेक साक्षावन जिवंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पद्वेदन ससनाच्या देवा, सर्व खळे आनी सर्वांतय जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावरी आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नेतेसो आनी आमच्या फायद्यासो. त्या तुज्या अनंत शब्दावरवीं तुवें सगळें रचलाय. पातकांतली आमकां सोडोवच्या कमसो तारो करून तुवें ताका पाटयलोय. पवित्र आत्म्यार आमकां आमच्या उदारण ताणें कूड घेतलें तो मनीस जालो. आमच्या खातीर कुर्सार आपले हात विस्तरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें. मोरणाचें जैत व्हरून पुना जिवंत पोवन ताणें उगडा पेंग केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पळयत परत तुका सोडून घेतली. देखून देव तुतां समेत भोगतां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन कास्ताळ्यान आमी गायता. Povi darbaraso सर्वेस्पर सर्गनी संसार भरला तुझ्या वैभवा. ओ संगीत तुका जय, ओ संगीत तुका जय, ओ संगीत तुका जय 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 जय, ओ संगीत तुका जय. सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय, ओ संगीत तुका जय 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 जय, ओ संगीत तुका जय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या त्या पवित्रात्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं दिदी आमकां आमच्या समेन क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्या कुशेन कश्ट मरान सुसंगेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेत घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पणची. तेच परी जवान जाता आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी अंतलें पियात. म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कराराचे रगत पातकांच्या बक्षांनी मेळच्या तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत तें वारवतलें. हें तुमी म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थ तसो गट परगट या जेसू मेलो, जेसू जीवन जाला, जेसू नव्यान येतलो. बापा जेच्या मोरना आसून ताच्या पुनर्जीवनपण असो आमी भक्तीपण उडास करता. वो जिवीत असो म्हणजे सडवणची कास तुका आमी समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक तुजी सेवा करून तुवें आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कुडान रगसवतेल्या आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्पराक केप्रे तुमचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो म्हणजे देव पर जेसो तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो मी सोडवून वळखल्या बावाट स्वयं आमचो बावाट घट खातीर कर. त्यास एकवटान आमी जे शंकर त्यास उजवाडांत आमी सला शंकर त्यास दैवीक प्रिती मोगान सदांच आमी वाडा शंकर. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून कोण मेल्या त्या सर आमच्या भावा भयणीची तूं काकळूत कर. तांकां तुजे इश्ट खातीर मेल्या सोमेस्तां तुजें ते पर जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. हांव क्वार मरे देवाची मेसांगाती बगेन धर्मतान सर्व काळें तुका मानवल्यान सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू संगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपद वेदाळ बापा सर्वांदानांनी वैभव तुका ससनाच्या ससना.
आमच्या सुम्या सोडूंदरच्या आज्ञा म्हणून धरून ताणे शिकयलेले ते प्रार्थना आमी दर घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज येवं, तुझी खुशी स्वर्गात जाता तशी संसारात जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आणि आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशेंच आमची पातकां मागोस आणि आमकां तूं ताळमेळ पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले तूं आमकां निवार. सरस्परा सर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्मांच्या हातांतले नात्यार मरणांतले सर ताच्या कोडेपणांतले वडण्यांतले पातकांतले संवसारीक गिरेस्काच्या आशेंतले सर ताच्या मारेकार केसाचे पिडे शिड्यांतले सदांच तूं आमकां निवार. देखून ह्या जिवितांत सवस्काय दोसकाय संपूर्णकाय सोसणीकाय खुशालकाय आनी तशेंच लानवेकाय तूं आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडून राजू क्रिस्ताचे बरोवशान त्रिकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुलतेन सर पातकांतले तूं सुटय आनी सर आकांतांतले सदांच तूं आमकां वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म तांबळे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती हांव तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर आनी आमच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल. तुजे कुशे परमेन तिकांनी आमकां शांती दिन एकवटान सांबाळ. तुजे तेराच वर्सां येताय ससनाच्या ससनाक. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमेका शांती दिया. शांती तुमकां. देवाची शिळी संसाराचे पाप करतले आमची काकलूत कर. देवाची शिळी संसाराचे पाप करतले आमची काकलूत कर. देवाची शिळी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी संक वता ती आमच्या जट्टेनी केस साडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक बल्याकेन वकात तेन जावं. पळया जेजू देवाची ती शिळी संसाराचे आमा सर्वांचे पाप करता ती या शिळेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुजे एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कुडान रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळू. आमेन. Jesus म्हजो देव, Jesus म्हजो जीव, हर एक सकाळी गायता ताका हांव. सगळ्या संवसाराक गाजता ताचें नांव. जेजूस नीज देव म्हणून सांगता सगळो गांव. जेजूस म्हजो देव, जेजूस म्हजो जीव, हर एक सकाळी गायता ताका हांव. सगळ्या संवसाराक गाजता ताचें नांव. जेजूस नीज देव म्हणून सांगता सगळो गांव. प्रार्थुया. कारण बापा तुजी खाकलो तुज्या पुता जेजू मुखार तुवें आमकां दाखोवन आमची सरपातकां तुवें बगसून आमकां सोडयलाय आनी भेंबिरान नासतना जियोंक तुवें आमकां फाव केलें आसता. तुवें दिल्ल्या देण्या मुखांत आनी चड आनी चड आसत्या तोंडान तुजी सेवा करूंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता त्या तुज्या पुता जेजूचे नवे. सर्वेस्प तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर आमी सेवच्या त्या उंड्याच्या पिवच्या उदकाचेर करूंक वेच्या सर्व वावराचेर देव आपलो आशिर्वाद घालो. वचून यात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार